हांव तांचे मोदेगार थंयसर दोग वाटे सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगार येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावांनी वर्ते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावांनी वर्ते करतलो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ते कृपा देवा मोग आणि पवित्र आत्म्या समे वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू थंय जेजूक मेळोंक आयकोंक आनी ताणें केल्ल्या उपकारांक अर्गां दिवंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो आमी संवसारांत पळयता जायतो लोक देवाचें दर्शन जोडूंक येता ह्या जायतो लोक पुणशेतांगी ह्या देवाळांगी ह्या पवित्र म्हणल्यार जाग्यांक वता कित्याक वता निजाय की तुमकांच तुमी विचारा कित्याक वता कितें विचारूंक वता वयमू मागोंक वता वयमू कितें जाय तें देवा लागीं मागोंक वता वयमू त्या खातीर गे आमी जेजूची येजय त्या खातीर गे तुवें आनी हांवें आमी जेजूची येजय आन भावार्थी हें सगळें करतात 7 जाणां जाल्लीं जेजूची येतात मागोंक न्ही विचारूंक न्ही जेजू सांगाता जियोंक आनी संतोश भोगोंक आनी केल्ल्या उपकारांक अर्गां दिवंक अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां हांव दिता अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक आनी अर्गां दिवंक थोडेच येतात आपल्यो गरजो घेवन ते सावांक घेवन विनंती करूंक जायती वतात रास रास हजारांनी लोकांचो व्हड जमो वडोल बाबा विक्रमान सांगलें न्ही व्हड जमो जेजूच्या फाटल्यान गेलो कल्याक जेजूची शाबासकी उलोवंगी ह्या जेजूतून कितें मेळटा म्हणलें पळोवंक पण हांगासर तशें जावचें नाका आनी जायते फावटी सांगलां डोंट कम टू जीसस फॉर हेल्थ वेल्थ एंड प्रॉस्पेरिटी कम टू जीसस टू गेट जीसस हांगा आयिल्लीं तुमी जेजूक मेळोंक येया जेजूक आयकोंक येया जेजूक पळोवंक येया मात न्ही जेजून केल्या सर उपकारांक ताका अर्गां दिवंक येया हांगासर आमी सुकल्या वयतर भाव भयणीनो आमी सोम्याच्या एकवटांत ना हें करूंक जर तर आमी सुकता आमी सोम्याच्या एकवटांत ना मात्र न्ही सोम्याच्या मोगांत ना देखून जायते फावटी आमच्यो गरजो घेवन हांगा आयल्या देखून एकवट आमी होगड्या येयला मात्र न्ही आमच्यो गरजां खातीर मात्र आमी धांवन आयल्या देखून आमचो खरो मोग जेजू तें दाखोवंक की आमी सुकल्या त्या खातीर देवा लागचें भक्साने मागया आनी हेरांक ह्या एकवटांत हाडूंक आमी सुकल्या तर एकामेका लागचें भक्साने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वोत्तम देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारूंक सांगता मनांत चिंतून तोंडांत विसारून वायट आनी बरें सोडून आनी जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच सांकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकलूत करून सर आमची पातकां बुकसून आमकां सोंसणेच्या जिविता पावो Soia kaklutka, somia kaklutka, Krista kaklutka, Krista kaklutka.
देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया महिमा देवा महिमा जेसु ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेसु ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा पवित्र आत्म्या महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्र आत्म्या ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया. सर्गीच्या भोवमोगाळा बापा जसो तूं पवित्र तशें आमी पवित्र जावन तुज्या पांयांताळे येवंक आनी सदांच ह्या पोतपणांत आसून तुजो आदर आसरो आशिर्वाद जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. लेवीशास्त्र अध्याय 23 1 to 38. लेवीशास्त्र अध्याय 23 1 to 38. सर्वेस्परान मोइचेक म्हळें, इस्रायेलितां कडेन उलोवन तांकां अशें सांग, तुमी पवित्र जमाती आपोवंक जाय. ते सर्वेस्पराचे उत्सव हे म्हजे दाबाजीक उत्सव हे. साबत 6 दीस तुमी वावर करचो, पूण 7वो दीस साबताच्या विशवाचो दीस. पवित्र जमातीचो दीस तो, आनी त्या दिसा तुमी कसलोच वावर करचो न्हय. तुमी खंय वस्ती केल्यारय हो सर्वेस्पराचो साबत म्हूण लेखूंक जाय. सर्वेस्पराचे दाबाजीक उत्सव हे म्हणजे पवित्र जमाती, ज्यो तुमी नेमलेल्या काळार परगट करूंक जाय. पास्क आनी बेखामीर गुंड्याची परब पयल्या म्हयन्याच्या 14व्या दिसा सांजेर सर्वेस्पराचे पास्क. त्याच म्हयन्याच्या 15व्या दिसा सर्वेस्पराच्या मानाक बेखामीर गुंड्याची परब सुरू जाता. 7 दीस तुमी बेखामीर गुंडो खावंक जाय. पयल्या दिसा तुमी एक पवित्र जमात चलोवंक जाय. तुमी कसलोच बरासो वावर करचो न्हय. 7 दीस तुमी सर्वेस्पराक होम बलियो बेठोवंक जाय. 7वो दीस पवित्र जमातीचो दीस. तुमी कसलोच बरासो वावर करचो न्हय. पयली पेंडी. सर्वेस्परान मोइचेक म्हळें, इस्रायेलितां कडेन उलोवन तांकां अशें सांग, हांव तुमकां दितलों त्या देशाक तुमी गेल्या उपरांत तुमचे लुवण्याची पयली पेंडी याजकाक हाडून दिवंक जाय. सर्वेस्परान तुमकां मानून घेवचे खातीर याजकान ती सर्वेस्पराक समर्पणाची रीत चलोवन बेठोवंक जाय. साबताच्या दुसऱ्या दिसा याजकान ती बेठोवंक जाय. त्याच दिसा ही काणीक तुमी बेटयतना 1 वर्साच्या आयबनातलेल्या बकऱ्याची होम बली बेठोवंक जाय. ताचे सभे अन्न बलये रुपार एफाच्या दांतले 2 वांटे तेल मिश्रीत गोवा पीठ बेठोवचें. सर्वेस्पराक मानवता त्या स्वादीक परमळाची होम बली ही पिवन दाना रुपान कालदेहीन दाकांसरो बेठोवंक जाय. ही बली बेठोवचे आदीं तुमी गुंडो वा दानी
जावं ती बजिल्ली जावं ती हरवी खावची न्हय. संततीतावन संतती पर्यंत तुम्ही वस्ती करतात त्या सोर जाग्यांनी पाळूंक जाय तो कायदो हो. हप्त्याची परब साबताच्या दुसऱ्या दिसातावन म्हणजे तुम्ही समर्पणाची पेंडी भेटयिल्ल्या दिसातावन 7 हप्ते तुम्ही मेजूंक जाय. 7व्या साबताच्या दुसऱ्या दिसा पर्यंत तुम्ही 50 दीस मेजूंक जाय आणि उपरांत सुरेस्पराक नव्यान अन्नबली भेटोवंक जाय. तुम्ही वस्ती करतात त्या घरांतावन समर्पणाची रिती प्रमाणे भेटोवच्याक 2 उंडे हाडूंक जाय. एफाच्या दांतले 2 वांटे गोवा पिठाचे आनी खमीर घालून उकडलेले ते खावंक जाय. सुरेस्पराक भेटोवची पयले दानयेची खाणीक ही. ह्या उंड्या शिवाय एका वर्साचो आयबनांतल्यो 7 शेळयो, 1 तरनो पाडो आनी 2 बकरे अनबलये रुपार अनबलये आनी पिवन दान सोबें होम बलये रुपार सुरेस्पराक भेटोवंक जाय. हे ओम बलयेचो स्वादीक परमळ सुरेस्पराक मानवतलो. तुम्ही पातका बलये रुपार 1 बकडो आनी शांती बलये रुपार एका वर्साच्यो 2 शेळयो भेटोवंक जाय. ह्या सकान सुरेस्परा मुखार समर्पणाची रीत चलोवन ह्यो मोणजाती प्रथम फळाच्या उंड्या सोबें भेटोवंक जाय. हे उंडे आनी 2 शेळयो सुरेस्पराक परम पवित्र आनी हे सगळें याजकाक मेळटलें. त्याच दिसा तुम्ही एक जमात करूंक जाय. ही तुमकां एक पवित्र जमात जावंक जाय. तुम्ही कसलोच बरासो वावर करचो न्हय. तुम्ही खंय वस्ती केल्यारय तुमचे संततीच्या सोर लोकांन शाश्वत पाळूंक जाय तो कायदो हो. तुमच्या शेतांतलें पीक लुवतना ते शेताची मेर पर्यंत लुवचें न्हय आनी पडलेल्यो कणश्यो जमा करच्यो न्हय. त्यो तुम्ही दुबळ्यांक आनी परक्यांक सोडूंक जाय. हांव तो सुरेस्पर तुमचो देव. 7व्या म्हयन्याचो पयलो दीस सुरेस्परान मोइशेक म्हळें, इस्रायेला कडेन उलोवन तांकां अशें सांग, 7व्या म्हयन्याचो पयलो दीस तुमकां विशवासो दीस जावंक जाय. तुतुरी फुंकून तुम्ही पवित्र जमात परगट करूंक जाय. तुम्ही कसलोच बरासो वावर करचो न्हय आनी सुरेस्पराक होम बलयो भेटोवंक जाय. प्रायचिताचो दीस सुरेस्परान मोइशेक म्हळें, 7व्या म्हयन्याचो 10वो दीस प्रायचिताचो दीस. त्या दिसा तुम्ही पवित्र जमात चलोवंक जाय. तुम्ही उपास करूंक जाय आनी सुरेस्पराक होम बलयो भेटोवंक जाय. त्या दिसा तुम्ही कसलोच बरासो वावर करचो न्हय, कित्याक प्रायचिताचो दीस हो. तुमचे पासत सुरेस्परा तुमच्या देवा मुखार प्रायचिताची रीत चलोवचो दीस हो. जो कोण त्या दिसा उपास करिना ताका लोकां मदलो काडून भायर घालूंक जाय. जो कोण त्या दिसा वावर करता ताका हांव लोकां मदलो काडून भायर घालतलो. तुम्ही कसलोच वावर करचो न्हय. तुम्ही खंय वस्ती केल्यारय तुमचे संततीच्या लोकांन शाश्वत पाळूंक जाय तो कायदो हो. हो तुमकां शाश्वत विशवासो दीस जावंक हो तुमकां साबत विशवासो दीस जावंक जाय. तुम्ही उपास करूंक जाय. म्हयन्याच्या 9व्या दिसाचे सांजेतावन उपरांतली सांज पर्यंत तुम्ही वावर करचो न्हय. तंबाची परब सुरेस्परान मोइशेक म्हळें, इस्रायेला कडेन उलोवन तांकां अशें सांग, ह्या 7व्या म्हयन्याच्या 15व्या दिसातावन 7 दीस पर्यंत तुम्ही सुरेस्पराच्या मानाक तंबाची परब चलोवची. पयल्या दिसा एक पवित्र जमात चलोवची. तुम्ही कसलोच बरासो वावर करचो न्हय. 7 दीस सुरेस्पराच्या मानाक होम बलयो भेटोवंक जाय. दबाजीक सभेचो दीस हो.
तुम्ही कसलोच बरासो वावर करचो न्हय. समाप्ती. सुरेस्पराच्या मानाक आचरण करूंक जाय ते उत्सव हे. ह्या उत्सवांक इस्रायलितांच्यो पवित्र जमाती आपोवंक जाय आनी उज्यान लासलेल्यो बलयो, होम बलयो, अनबलयो, बलिदानां आनी पिवनदानां हर एक दिसाच्या निर्दिष्ट विधी प्रमाणे भेटोवंक जाय. सुरेस्पराच्या मानाक तुम्ही आचरण करतात ते साबत, तुमच्यो काणिको, आंगवणेच्यो आनी कुशीच्यो काणिको, हांचे शिवाय वयर सांगिल्लें ते सोर तुमी करूंक जाय. देवाचें उतर हे. देवाचे वडोपकार. हालेलुया ख्रिस्ताचे जय. हालेलुया हालेलुया ख्रिस्ताचे जय. ख्रिस्ताचे जय. हालेलुया ख्रिस्ताचे जय. हालेलुया ख्रिस्ताचे जय. हालेलुया ख्रिस्ताचे जय. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सवे आसो. सामातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 13 आनी वळ 50 तावन 50 पर्यंत. Matthew's Gospel, chapter 13, verses 53 to 58. नजरेतांत जेजूक मेळिल्ली निराकरणी. येवपारी सांगून जातास जेजू थंयचो भायर सरून गेलो आनी आपल्या माय शहराक फाटीं आयलो. थंय तांच्या सिनागोगांत ताणें दिल्ली शिकवण आयकून विचमीत जाल्लो लोक म्हणटालो, खंय तावन हाका ही जानवाय आनी असर्यां करची ही पदवी. ओ सुताराचो पूत न्हय, मोरी म्हणटात ती हाची आवय न्हय, जाकोब, जुजे, सिमाव आनी जूद हाचे भाव न्हय, हाचे बहिणी सक्कड आमचे मदें आसात न्हय, तर हाका हें सक्कड खंयचें आयलें. अशें ताका तांणी नाकारलो देखून जेजून तांकां सांगलें, प्रवाद्याक खंय जाल्यार सन्मान सुखाना. प्रवाद्याक खंय जाल्यार सन्मान सुखाना. आपल्या मायगांवांत आनी काश्या कुटुंबांत मात्र ताका तो मेळना. आनी तांकां भावार्थ नातलो देखून तांचे मदें ताणें चड असर्यां केली नात. देवाचें उतर हें. वखणी तुका ख्रिस्ता. प्रवाद्याक खंय जाल्यार सन्मान सुखाना, पूण आपल्या मायगांवांत आनी काश्या कुटुंबांत मात्र ताका तो मेळना. जेजूक आयकूंक आयिल्ल्या आनी जेजूक आयकून जेच्या एकवटांची येतल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, सकाळीं सकाळीं उठून हांव म्हजें वॉकिंग करतना ती आमची हिंदू भयण सरोजिनी बाय तेन्ना वेताना हांवें तिका म्हळें, ओ आतां पावस इल्लो रावलो न्हय गी म्हळें हांवें. ताका ती म्हणाली, आतां पावस रावलो बरो जालो फादर म्हणाली. कित्याक म्हळ्यार तीच म्हणाली, आतां असो पावस आयिल्लो जाल्यार हो पावस किडी हाडचो पावस, आनी उपरांतलो पावस आसा तो आसले पुराय बेळे नाश करचो पावस. ह्या दोनी पावसांत जायतो लॉस जाता म्हणून नासर पडलो बरो जालो, आमी केल्ल्या वावराक किडी पडच्यो नात. पुश्य आनी पुनर्वसन जाल्ल्या प्रमाण आनी पावस येता तो बारी बरो. तो पावस आयल्यार वेळार बरें बेळें जाता.
आता तुमकां पावसा विशयी सांगूंक हांव हांगा येवंक ना भियेनाकात. आमचेर कसलो पावस पडला, किडींचो पावस पडला गी. ह्या फोळ जाल्ल्या उपरांत फोळ नाश करचो पावस पडला गी. ह्या मेळिल्लो फोळ सदांच उरचो आनी राखचो आनी सदां काळ बाळचो फोळ दिवचो तसो पावस पडला. हेच्या पयल्या वचपांत लांब वचपांत आमी जायते कायदे, जायते संभ्रम इस्रायल पर्जेन करीचे जाल्ले संभ्रम, पाळीचे जाल्ले कायदे जायते आमी आयकले. आनी आमी अरण्यांत ना म्हणल्यार तुमकां पयलें सावन उडासा काडटा. इस्रायल पर्जा तांच्या बसयल्ल्या गांवांत आसतना सरस्पराक वळखा सरस्पराक तांणी विश्वास रावा जे म्हणल्या खातीर ह्या जाका मुखांतर आपल्या पर्जेक खडक्क ताकीद म्हणीत. पाळीज जाल्ले तसले धाकले, ह्या पाळीज जाल्ले उपादेश, मात्र न्ही करीचे जाल्ले आचरण. आनी हे सगळे आचरण तुका पवित्र दवरचे खातीर. देखून आयच्या पयल्या वाचपांत वयर बरयलां कितें, पवित्र दीस. पवित्र दीस. एक दीस मात्र पवित्र गी, एक दीस मात्र हांवें तूं आमी पवित्र गी. उरले 6 दीस आमी मेळ्ळे गी. देखून 6 दीस मेळ्ळे जाता देखून 7व्या दिसा पवित्र करूंक हांगासर आमी येता गी. देखून तूं आयची शिकोवन पवित्र सभा, ह्या पवित्र जमत, ह्या पवित्र जिवीत हांवें तूं आमी जोडीचे न्ही एका दिसाक. न्ही एका दिसाचो खेळ भाव भयणी. कायदे पाळटल्यांक उपादेश पाळटल्यांक एका दिसाचो खेळ. ते पाळल्या जालें, 40 दीस उपास केला जालो. उरले सगळे दीस वर्साचे सगळे म्हयने कितेंय केल्यार जाता न्ही ना. ते जावं पुरो पोरण्या तेस्तामेंतांत खऱ्यांनी देवाक खरेंच वळखान आसतना जियेतल्यांक. देखून हांवें सांगलें मिसाच्या सुरवेर अनुभवार्थी येतात, टेंपलाक येतात, देवळाक येतात आनी पुण शेतांक येतात. कित्याक येतात? विचारूंक येतात न्ही. पूण तुका आनी म्हाका आमकां हांगा संभ्रमूंक, तुका आनी म्हाका आमकां मेळिल्लें जिवीत आमी खरेंच जोडलां वयतर तुजें आनी म्हजें आमचें आचरण हर एका दिसा, हर एका घडी, हर एका वेळार, हर एका जाग्यार. देखून हाज्या पयलीं सकाळच्या शिकवणेंत बाबा विक्रमान उल्लेख केलो. फिलिपिकारां पयल्या पत्रां वचपा 4:4. हें सत तुका म्हाका आमकां उगडापें जालां वयतर कितें म्हणटा देवाचें उतर फिलिपियन्स चॅप्टर 4:4. सोम्यांतय सदांच तुमी संतोष पावा. सोम्याक तुमी वळखल्यात वयतर, सोम्याच्या एकवटान तुमी आसात तर, जेजू थंय तुमकां नवें जिवीत लाभलां तर सोम्या सवें सदांच तुमी संतोष पावा. संतोष पावा. परत्यान हांव सांगता संतोष पावा. खंयसर परत्यान सांगिल्लें ना तांकां, हांगा परत्यान दामून मान सांगता तो. देखून तुका आनी म्हाका आमकां सोम्या सवें आसलेल्यांक सोम्या सवें जियेतेल्यांक देव दिता शांती. सोम्याक तेल्यांक मेळटा सदांच करपा ताची. सोम्या सवें जियेतेल्यांक देव दिता शांती. सोम्याक नांवार तेल्यांक मेळटा सदांच करपा. सोम्या सवें सदांच संतोष पावा. परत्यान हांव सांगता परत्यान दामून हांव सांगता संतोष पावा. आदल्या हप्त्यांत भयणीन रोजीन हांगा हें दिली, कितें साक्ष दिली पळय मू. तांच्या नव्या घराक नांव विचारलें तांणी. हांवें सांगलें येदोळ कंत काडिल्ले पुरो, येदोळ कश काडिल्ले पुरो, येदोळ दूख काडिल्लें पुरो आनी मुखार नाका, नव्या घरांत रिजॉयस म्हणून नांव दिलें हांवें तांकां. कितें म्हणून रिजॉयस म्हळ्यार Rejoice in the Lord always. And again I say rejoice.
Rejoice in the Lord always. And again I say rejoice. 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 And again I say rejoice. यात देवाच्या उतरांचे रिंग कंतार इंग्लिशांत केला तयार केला. तीन भाव बहिणीनो आज तुका आनी म्हाका आमकां जेचे कोर्टांत आसलेल्यांक संभ्रम आचारूंक संवसारी रितीन न्ही भियेनाकात पवित्रपणान खंयच्या एका कंतारांत आसा न्ही जेजूक मेळोंक जाय म्हाका जेजूक पवित्रपणान नितळ मनान जेजूक पळोवंक जाय जेजूक पळोवंक जाय म्हाका जेजूक पळोवंक जाय पवित्रपणान नितळ मनान जेजूक पळोवंक जाय सांगात आमी गावुया सर्व मेळून वावुरया दुनिया देवा सर्वेस्परा लागीं सरुया सांगात आमी गावुया सर्व मेळून वावुरया दुनिया देवा. तुमकां एक ल्हानसो दाखलो हांव दिवंक खुशी व्हरता. वो वेचीक पूत म्हणलो आसा पळय आयकल्या तुमी ताजे विशयान. तो 2 फावटी आपल्या बापायक मेळोंक येता. वेचीक पूत म्हणलो आहा तो आपल्या बापायक 2 फावटी मेळोंक येता. आनी पयले फावटी मेळोंक आयिल्ल्या वेळार कित्याक मेळ्ळो कितें विचारना आयिल्लो वांटो विचारना आयिल्लो वय मू हक्क विचारना आयिल्लो वय मू अधिकार विचारना आयिल्लो वय मू म्हाका जाय जाल्लें पुराय दी म्हणून म्हज्या वांट्याचें कितें आसा सगळें दी म्हणून आयिल्लो वय मू आनी दिलें बापाय दिलें आनी ताणें व्हेलें. पूण त्या वरवीं कितें जालें पूण दुसऱ्या फावटी वेचीक पूत आयिल्लो बापाय सरशी विचारूंक येवंक ना रावोंक आयिल्लो. विचारूंक येवंक ना दी म्हणून ह्या रीण मागून आयिल्ले बदलाक तुज्या घरांत तुज्या सेवेंत एक साकोर जावन म्हाका रावोंक दी म्हणून आयलो वय मू. तर तुमी जेजूस अशें येताना कितें विचारन येतात ताचेर आसा तुमचें जिवीत. थोडे फावटी आमी देवा लागीं मागता हें दी म्हाका तें दी म्हाका सगळें दिता देव दिता वेचीक पुताच्या बापायन दिल्या बरें वर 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 कितून पर्यंत व्हरून येताय पळय वर वर. तुका डिग्री जाय न्ही वर. तुका बिझनेस जाय न्ही वर. तुका पयशे जाय न्ही वर. सगळें व्हरूंक दिता वेचीक पुताच्या बापायन ताच्या पुताक दिल्ल्या. पूण हें सगळें तुका खंयसर व्हरून पावता म्हणल्यार मागीर तुका कळटलें. देखून हांवें मिसाच्या सुरवात सांगलें आन बावार्थी हें पळय विचारूंक येतात हें दी तें दी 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 म्हणून. पूण तुवें आनी हांवें आंगा जेजूक वळख काडल्यानी केदिंगस विचारची गरज ना. दुसऱ्या फावटी वेचीक पूत फाटी आयिल्ल्या उपरांत बापोयस दिता भांगाराची मुदी दिता नवो दोगलो दिता नवे मोचे दिता आनी मात्रणी पोश्टी फटको मारून बऱ्यांतलें बरें जेवण दिता. आज भाव भयणी खंयसर आमी सुकल्या तिका चिंतून पडलें. देखून हें सत म्हाका कळीत जाल्ल्या घडी येता न्हू केदिंकस ह्या संवसाराक लाभदो न्हू संवसाराक आशेवन आमी सारिना. बदलाक म्हज्या मागण्यान तुमी जायते फावटी आयकलां संवसाराच्या ग्रेस काय येता न्हू सताच्या काळोख येता न्हू कोट्यांत तावन नश्ट्यांत तावन अधर्म्यांत तावन मारेकार पिडेत तावन सदांच तूं आमकां. पूण इस्रायल परजेक तांचे पवित्रपण सांबाळच्या खातीर देवान हे काही दिजे पडले. देखून तो पवित्र दीस वयर कितें बरयलां पवित्र दीस. पवित्र दीस. आतां तुजें आनी म्हजें आमचें पवित्र दीस न्ही पवित्र जिवीत जायचें. आजी केदनाय वय मू दीस उद्देला म्हाका दीस उद्देला
म्हज्या गा दिवसो दीस बदल्ला म्हाका दीस बदल्ला जेजूक म्हज्या गा दिवसो दीस बदल्ला येया रे येया धांवून येया सगळीं येया मेळूंक येया हांसून येया नाचून येया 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 रे येया रे येया धांवून येया सगळीं येया मेळूंक येया हांसून येया नाचून येया एक दीस संतोष पावच्यान आनी जिवीत भर संतोष पावच्यान फरक ना गे तुम्ही एक दीस बरो गे देखून जेजू म्हणा गेल्ल्या विशयान चिंता नाका येवच्या विशयांत परवा नाका आयचो दीस आयची कांत आमी वचता न्ही मातेवाच्या वांजेलांत वचोर 6 आनी वळ 31 आनी 32 मॅथ्यू 6:31-32 कितें म्हणटा मॅथ्यू 6:31-32 देखून कितें खावचें कितें गावचें आनी कितें पियोवचें आनी कितें कितें न्हेसचें न्हेसचें अशें म्हणून तुमी कंत करिनाका कंत करिनाकात हें सगळें सोदचें अनुभवार्थ्यांनी पळय बरयलां देखून खावच्या विशयांत न्हेसच्या विशयांत आनी कितें गरजा विशयांत नाका आमकां कंत हें सगळें सोदचें अनुभवार्थ्यांनी ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हूण सर्गी आसलो तुमचो बाप जाणा ताजो आमी मोग करता जाल्यार तो जाणा तुका कितें जाय तें तो दिता भाव भयणी विचारची गरज ना कोणें विचारचें कोणाक भावार्थ ना कोणाक खरी वळख ना तांणी विचारीचें वळख आशिल्लें न्ही आवय बापाय लागीं तुमी विचारतात गे ती दितात सांगा तुमी विचार जे उरलीं कितलीं जाणां आसात मम्मी कडेन डॅडी कडेन विचार तेंचे उरलीं आमकां दिनात गे तर जेजू आमचो कोण गी काल एक खंय गी गरजे खातीर मात्र एकलो इश्ट गी आनी 32वी वळ देखून 32 ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हूण सर्गी आसलेलो तुमचो बाप जाणा देखून सदां तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी सदां तुमी देवाचें राज म्हळ्यार कोण देवाचें राज कोण सदां जेजूक सगळें सकट जेजू सोदतात तर तूं कोणा सोदताय सगळां शांती जोडतात तर तूं कितें जोडताय सगळां जेजूक सोदतात तर तूं कितें सोदताय सगळां शांती जोडतात तर मरयेन शांती जोडल्या पांयां तळ बसल्या कित्याक तिका जेजू मेळ्ळा मार्ताक मेळोंक ना देखून धाडाबाडा ल्हानसो दाखलो पुरो आमकां देखून तुवें आनी आमी पवित्रपण सांबाळच्या खातीर इस्रायली तांकां थोडे दाबाजीक संदर्भ म्हणून देवान तांकां सांगिल्लें कितें तें आयकुया सरस्परान म्हजेक म्हळें कितें म्हळें इस्रायलिता कडेन उलोवन तांकां अशें सांग तुमी पवित्र जमाती आपोवंक जाय ते सर्वेस्पराचे उत्सव हे तुमी पवित्र जमत आपोवंक जाय ते सरस्पराचे उत्सव देखून खंयची पवित्र जमत तुमी आपयता जाल्यार या खंयचे उत्सव तुमी करता जाल्यार ते जे पवित्र जमत आमच्या जमतेनी पवित्रपण आसा गे आमकां असं विचारया कितें म्हळें तुवें तुमी पवित्र जमत आपोवंक जाय ते सरस्पराचे उत्सव म्हळ्यार खंयचे उत्सव आमी जर तर आमी आचरता ते जे पवित्र जमत पूण आमच्यो जमत्यो मागण्याक इल्लोसो वेळ मागणे उरलो वेळ खाना पिना मजा मारना पळयांनी आमी खंयसर चुकल्या अनुभवार्थ्या बरी देखून सो हांगासर कितल्याक वर्सांत थावन आमी पळयांनी अरे का शुक्रारा सोनवारा ह्या वस्तिरेत्र 5 दीस सकाळ थावन सांज मसार आमचो उत्सव कसलो खावन जेवन बँड वाजोवन नाचचो गी देवाचें उतार आयकून ताका वळखून ताका अर्गां दिवन ताची स्तुती करून ताका सांगाता घेवन न्ही गे नाचचो वय मू देखून तेणी कंतारा कडल्यान आवो तुम ताली बजा के ए गावो तुम हो हर्ष हृदय से आवो तुम ताली बजा के गावो तुम हर्ष हृदय से हंसते रहो
तुम गाते रहो ओ नाचते रहो तुम खुशी मन से हंसते रहो तुम गाते रहो नाचते रहो तुम खुशी अर्थ नांगिते तू सांग पावलान पिलिपी घरान तेच सांगितले मू सोम्या तुम्ही सदांच बाहेर खंय खाजराच्या मटवांत यें गायन केल्लें आमी आयकूंक ना या म्हजी खंयची दैवी कुमाळो खंय खाजराच्या मटवांत आनी पुरो केलें ना खंय सर आमकां तें भाग मेळना आनी त्या पैकी सबार उत्सव तांकां दिल्ले ताचे पयलें त्या उत्सवा पैकी पयलो कितें उत्सव जावन आसा साबत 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 जायचे पवित्र जमत म्हज्या त्या धांवपाच्या शिकवण्यांत गुंडायना सांगलां पूण साबत जाल्यार आमकां शरबत डे साबत जाल्यार आमकां चिकन डे मटन डे दुकोर डे पिकनीक डे पळया न्ही हांगा साबत हप्त्यांत एक दीस तो विंगड केला जाल्यार जायचे पवित्र जमत आनी हांगासर तुमकां तो मेळ्ळा अवकाश हांगा तो मेळ्ळा अवकाश कितें बरयलां साबत विशयांत सो दीस तुम्ही वावर करचो स दीस करा देखून हांवें तुमकां एक अवकाश करून दिला कोणाक शुक्रार येवंक जाता शुक्रार येया कोणाक शुक्रार येवंक जायना शेनवार येया आनी कोणाक नाक आमकां 5 दीस वावर केल्या पुरो 5च बोटां दिल्यान 6 बोटां दिवनात देवान म्हणून चिंतून कोण म्हणटात 5 बोटांचो 5 दिसांचो वावर पुरो म्हाका 2 हात दिल्यात 2 साबत म्हाका पाळी जे म्हज्या जिवच्या मोगान म्हूण चिंतात 2 दीस येया स दीस वावर करियेत म्हणटा देवाचे थंय करा निदानाकात कोणी करून दिता म्हाका बसूं लाडान दिवन दित ना हांगा फाटल्या दिसांनी काली सकाळ तो सांज म्हणसर आमची बेनीबाई आनी तशें आमचे रत्ना सकाळ तो सांज म्हणसर दोगांय नितळ करून भायर भितर आनी आमचे भाव जो आनी बेन्ना सगळो हप्तोभर सगळीं कोणून घाल्लें भायर काल राती 8 वरां म्हणसर काम करनासले पूण आज जालें सगळें काम मुग्दून आज आनी फाल्यां तयार आसात साबताच्या दिसाची तयारी स दीस वावर करा म्हणटा आनी करीचे हर एकट्याने वावर करीचे वावर करिना तो सांपावला म्हणा उपाशी पडो म्हणा वय मू देखून वावर कोणी करना जाल्यार उपाशी पडा आनी तशें तांची बिरमत पावनाका म्हळ्यार पिडेस आसा जाल्यार वचून दिया बिरमत तांकां कोणी आळशी रेडे आसा जाल्यार साबत असो दीस स दीस वावर करियेत पूण 7वो दीस साबताच्या विशेवसो दीस पवित्र जमातीचो दीस तो परत्यान सांगता पवित्र जमात एक दीस पवित्रपणी नितळ मनान कालत्यापणान भक्तीपणान एक दीस देखून कोण पळय सबार काळताव न्हू पाळून आसा तुमी न्ही की संतोष पावाचे हें भाग म्हाका फावो जाला जायत्यांनी साक दिल्या न्ही इतलो काळतावन इतले वर्सां जावन हे एक भाग म्हाका फावो जाला म्हणून आणि त्या दिसा तुम्ही कसलोच वावर करचो नाही आमी हांगा वावर करना सांगी सकाळी 8 तासांचे मातसो वावर करना सांगी वो आतां आमी म्हजो देवाच्या उतार दिसो वावर की वो मिसाचे बलिदान पेटोवचे वावर की वो गायन करचे संगीत करचे वावर की वो ना भाव बहिणी ना वो वावर न्ही भक्तीपणाचो गुर्त आमी भक्त आदारता आमचो भावार्थ उसारता मात सगळ्यांक सांगाता घेवन सगळं मेळून गावया सोम्याक आमच्या मद ताळ्यांनी सगळं मेळून गावया सोम्याक आमच्या मद सगळ्यांनी सांगाता मेळून तुमी ना जाल्यार हांगा सांगाता म्हणून गायन करूं जाता 3 म्हयने लॉकडावन आसलें हांगा गायन नातलें झोंपरो तुमकां घरा पार्सल आयलां पूण अशें सगळ्यांनी सांगाता म्हणून गायन करून तुमकां अवकाश आसुल्ले आमकां आसुल्ले सांगा देखून एक दीस हप्त्यांत एक दीस पवित्र जमत ही वाड्या जमत न्ही भियेनाकात तुमच्या वाड्या जमत आसात न्ही त्यो कश्यो आसात म्हणून तुमकां कळीत आसा त्या विशयान म्हाका उल्लेख करूंक नाका
पूण जें कितें सरस्पर कशी व्हरता तुजें म्हजें आमच्या हप्त्यांत एक दीस पवित्र समत देखून पवित्रपणी कोणी सांगला म्हणून न्ही उडलो कोणी सांगलें न्ही वय एका भयणी सांगलें काल न्हीद पडना म्हाका न्हीद पडना कित्याक फाल्यां सम्याच्या पांयां वचूंक आसा पावोंक आसा म्हणटा न्ही मात न्ही तितल्या पयस जावन ते आयल्यात मड्यांत धांवन नायनाट उतरोवन मागीर वग्गा तिका पिक करून हांगा पावल्यांत आनी आयल्लींत कळोंक ना खंय वाऱ्यार आयिल्ल्या बरी आयल्यांत खंय अशा काराची टायरां काडल्यांत वयर प्रोपेलर घाला हांगी म्हणून आनी कित्याक तांचें मन खंय आसा तांचें ध्यान खंय आसा देवच्या पांयां तळा आसा ताका म्हणटा शेवट ताका म्हणटा ध्येय त्या शेवटा पावचे जाल्यार तुजी दिश्ट थंय आसल्यार तुका पुरासन भोगना आतां तूं मेटां सडता जाल्यार अरे मेटाचेर तुजी दिश्ट घाल तूं थकताय त्या शेवटाचेर तुजी दिश्ट घालता जाल्यार तूं थकनाय तिका सांगला पुरासान भोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्र आत्मा करपा दिता सेवा करताना पुरासान भोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्र आत्मा करपा दिता पळ्यांनी कित्याक आमी सुम्याच्या मोगान करता तर कसलीच पुरासान म्हणली हांगा कितलीं जाणां भाव भयणी सेवा दिवंक येतात कोणाय हांवें पुरासान पळयल्ली ना म्हाका पुरो जालें पाद हांव येता पाद म्हणली हे दोळमस हांवें पळोवना कित्याक जेच्या मोगान आमी करतना कितलोय वेळ आमी केल्यार आमकां उणें म्हणून 8 वरां मागणी आमकां न्ही वेळ गेल्लोच न्ही 1 वर स्तुती करतना वेळ गेल्लोच 2 वरां मिसाचें बलिदान वेळ गेल्लोच ह्या भावांची शिकोवण 1 वर 1.25 वर वेळ गेल्लोच कित्याक हांगासर कोणाक वत्ताय ना म्हणलें तुमी जाणात तुमी येतना कुशेन येतात धांवून येतात जेच्या मोगान येतात हो सगळो दीस पवित्रपणान करसूंक येतात देखून पळयांनी साबत असो दीस काही दोपाळूंक न्ही आमी येता काही दोपाळूंक हांगा कोणी येना ते हांगा काही दो आसा कोणाकी सांगा कोणाकी हांगा येवचो काही दो आसा ना पणजेच्या पांयां ताळा सगळो दीस करसिल्यावर फायदो आसा काही दो ना आनी एक पवित्र जमत जायचे आनी कितें म्हणला पास्क आनी बेका मिरवुंड्याची परब तांकां पास्क पूण आमकां पवित्र बलिदान कित्याक हांव तुमकां एक तूड आसा काडटा म्हळ्यार इस्रायली तांकां पास्क परब आचरण पूण तुका आनी म्हाका आमकां पास्क कोण उतरयलां कोणें जेजून कशें कुर्साच्या मोरना वरी रक्ताच्या वारवणे वरी आनी जिवंतपणा वरी वय मू म्हळ्यार ताजो गुर्त कितें जावन आसा मिसाचें बलिदान आमची बहीण आयरीन म्हणाली सकाळीं थंय एक मिस आयकोणात दुसऱ्या मिसाक आयल्या कितले पोटी आचरण केल्या रे उणेंच वय मू एकूच सकाळीं मिसाक गेल्या न्ही आतां मिसाक कित्याक विसाचे मागीर दनपाराच्या शिकोवणे गेल्या म्हळ्यार तुवें थंय काही दो पाळयल्ल्या बरी म्हाका आज अवकाश मेळ्ळो सकाळीं एक मीस 8 वरार आनी एक मीस 10 वरार आनी एक मीस सगळो दीस 5 मिसां म्हाका मेळ्ळे ते आचारान जाता न्ही काही दो जाता साबार जाण म्हज्या मतीक आतां येता आमकां तूं काल गेलाय न्ही तूं आज घरा राव हांव आज येता आमी परत एडजस्टमेंट करता न्ही घरा काही देपलच्या खातीर पूण पवित्र जमत तशी न्ही भाव भयणी कितें म्हणटा कोरिंथीयांक पयल्या पहिल्या पत्रांत वचो 11 आनी वळ 20 आनी 6 आनी 20 आनी 7 जितले पोटी तुमी करतात तितले पोटी तुमी म्हज्या उगडासाक करा म्हणटा आयका कित्याक जितले पोटी तुमी हो उंडो खातात जितले पोटी एक पोटी काय आमी सांगू ना एक पोटी थोड्यांनी कितें खायदो केला जितले पोटी तुमी हो उंडो खातात आनी ही काल्स पियेतात जितले पोटी ही खास तुमी पियेतात तितले पोटी समयाचे मरण तो येसर तुमी परगट करतल्यात पळय कितले पोटी आमकां अवकाश मेळटा तरी समयाचे मरण आमी तो येता पर्यंत आमी परगट करता तांकां पास्क परब पूण तुका आनी म्हाका आमकां आतां ती पास्क न्ही आतां जावन आसा ही पास्क म्हणजे मिसाचें आनी मिसाचें बलिदान कितें जावन आसा अर्गां बलिदान मिसाचें बलिदान जावनूच आसा जेजून ताकाच मनशा कोळाच्या फातका खातीर बापाक भेटयलेली शेळी वय मू
अर्गां बलिदान देखून अरेपटी आमी मिसाच्या बलिदानान भाग घेतना अर्गां दिसय कोणाक बापाक कित्या खातीर ताज्या पुता जेजू खातीर ताणें तुका आनी म्हाका आमकां ह्या सर्वांतले कायद्यांतले सोडयलां पेत्रूचें पयलें पत्र वाचपा 1:18 परतें वाच 1 Peter chapter 1 and verse 18 to 21 हे पयले इस्रायल तांकां दिल्ले सगळे जेजून पुराय खाण उडयल्यात आनी नव्या आमकां कायद्यांनी कायदो म्हणा हांव नवें एक कितें म्हणटात पवित्रपणाची एक रीत जमत आमकां जोडून दिल्या ऐका तुमच्या पूर्वजांत देऊन आयिल्ल्या व्यर्थ जीवनाच्या सालींतली तुमकां आतां हें अशें पुराय वाचून तुमी हें करूंक गेल्यात तें व्यर्थ कित्याक ह्या जिवनांतले ह्या कायद्यांतले ह्या कानुनांतले ह्या सर तरेच्या नियमांतले तुका आनी म्हाका आमकां मुक्त केल्यान कोण ऐका तुमकां सोडयल्यान आनी अशें सोडयिल्ले रुपयान वा भांगारान वा नास जातल्या मलान न्हय न्ही आमकां सोडयिल्ले भांगारान न्ही कोणें मोल दिवन कितले काय इतले ऐवाज दिवन रुपयान न्ही पूण सोडयलां कोणें बगार आई बावेन आनी कथावेन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोळीक रक्तान वो बावट आसाय तुका म्हाका सोडयलां जेजू सोडयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू सोडयता जेजू सोडयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू सोडयलां गी म्हणलें सवाल तुकाच तुवें सर म्हाका म्हज्या जेजून सोडयलां देखून कोणें बांदून घालूंक जायना देखून जायते सांगलां हांव संवसाराचो गुलामी न्ही संवसाराचो दालाली न्ही हांव संवसाराक चिटकाल्लोय न्ही सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका सोडय दुस्मानाच्या इजाता जेजून म्हाका निवारले दुस्मानाच्या इजात जेजून देखून हांव सोडयलां हांगा येताना म्हाका सोडयल्ल्या म्हज्या जेजूक हांव मेळोंक येता म्हाका जिवीत दिल्ल्या जेजूक हांव मेळोंक येता अर्गां बलिदान तांकां पास्क परब तांकां उंड्याची परब पूण तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत असो उंडो कोण तुमचो सर्गेचो उंडो तुमच्या काळजाचो गोंडो तुमचो सर्गेचो उंडो म्हज्या काळजाचो गोंडो हसीता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव तुका नावाडटा हांव हसीता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव देखून तुमी पवित्र पुस्तक वाचतना पोरनो सल्लो वाचतना आतां तुमी नव्या सल्ल्याच्या ह्या जिवितांत आसात म्हणलें उडास दवर आनी सारकें समजून घेया आनबावट्यां बरी ह्या त्या दालच्या इस्रायलांतां बरी तें आचरण करूंक वचनाकात बदलाक आतां ही पास्क परब आचरण करा अजून गुंडायन तुमकां सांगल्या हर एका कुटुंबान एक तालास करीची एक शेळी आनी कोण ती शेळी तुज्या म्हज्या आमच्या कुटुंबाची जेजू जाय ती शेळी काल एका दिसाक न्ही वर्साच्या एका दिसा पास्क एका दिसा शेळयेचें रगत तुज्या घराच्या दारवट्याचेर वयर उजव्याक दाव्याक सारवण आसा देखून कसलेंच वायट तुजे सरशी पावचें ना ती परब आनी एक पवित्र जमत खंयची ती पयली पेंडी म्हणून ऐका सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें इस्रायलितां कडेन उलोवन तांकां अशें सांग हांव तुमकां दितलो त्या देशाक तुमी गेल्या उपरांत तुमचे लुणेची पयली पेंडी ह्या जागाक हाडून दिवंक जाय पयली पेंडी म्हळ्यार काले हाज्या पयलीं हांवें तुमकां जायते सांगलां पयली पेंडी म्हळ्यार काली तुमच्या तोटांत शेतांत जाल्ली काली फळ वस्तू न्ही बाबा तो एक सुचाक मात्र चिन्ह म्हणटा आमी गुर्त मात्र
खंयचें पयलें जालां देवाक अर्गां दी. आमी जायते फावट चुकता कार्य जालें वयस मेलो म्हणटा न्ही. खंयचें सुरू करतना पयलीं सुरू करतना आमी मागता पयलीं आखेर जालें सबितान पावलें एक आमच्या तोंडांत अर्गां जेजू म्हणून बऱ्या भशेन पावयलें म्हणून सुरक्षीत तरान म्हाका आनी पावयलें आमच्या तोंडांत येना न्ही. पयली पेंडी म्हणटा ना बाबा भयण पयलो स्थान पयलो मान ताका हरएकांत हांवें सांगलां तुमकां. हांगासर आमकां संकेतीक रितीन दिला. पयली पेंडी मात्र न्ही वाचून काडटी की सर्वेस्परान तुमकां मानून घेवचे खातीर याजकांती सर्वेस्परा समर्पणाची रीत चलोवन भेटोवंक जाय. ती तुमी हाडिल्ली ताका भेटोवंक जाय. देखून म्हणजे आतां तुमकां कितें आतां म्हणजे आतां कोणाक बरें पोंद जालां तुमचे खातीर याजकान सर्वेस्पराक अर्गां दीस तुमचेर घाल्ल्या आशिर्वादां खातीर. देखून हांवें म्हळें अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकाराक अर्गां हांव दिता. अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या. इतल्यो साक्ष्यो तुमी आयकल्यो त्यो साक्ष्यो आयकतना अर्गां कोणाक ओगलाप कोणाक स्तुती कोणाक जायची. हर एकल्याच्या तोंडांत जेजू अर्गां तुका. ह्या भावाचेर तुवें गेल्या आशिर्वादा खातीर ताका दिल्ल्या देण्या खातीर ताका दिल्ल्या कुरपे खातीर जेजू अर्गां तुका. आनी तुज्या म्हणजे आमच्या तोंडांतले पयले उतारीचे अर्गां जेजू. ह्या भावाचेर तुवें आशिर्वाद घाल ताका बरें काम दिल्ल्या खातीर ह्या ताजी पिडा गूण केल्ल्या खातीर ताका बऱ्या भशेन आण पावयल्ल्या खातीर ताका सुरक्षीत तरान खंय वचूंक आसलें थंय व्हरून पावयल्ल्या खातीर अर्गां जेजू. साबार फावटी आमी सांगता न्ही नो पयलें म्हाका अर्गां दी मागीर ताका म्हणना. देखून हाडल्यात तुमी व्याजाकान कितें करीचे सर्वेस्पराच्या मानाक ती समर्पीत करीचे. साबाताच्या दुसऱ्या दिसा याजकांती भेटोवंक जाय. भेटयचे. आज भाव भयणीनो तुमकां जाल्ल्या बऱ्या परा खातीर हांवें निरंतर सोम्याक अर्गां दिवन ती भेटयचे. आनी त्या दाळा मात्र आनीक चड आनी चड आनीक चड आनी चड सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्यांचेर आशिर्वाद पडोवन येता देंवन येता. नाजाल्यार जेजू म्हणूं का करचें पर हांवें फायदो तूं जोडटाय गी म्हणून. बरें केलां हांवें गूण केलां हांवें जाय जाल्लें हाडून दिलां हांवें फायदो तुजो गी नांव तूं जोडटाय गी. आज जायते सेवाक जेजूक आनी लोकांक मोदें आड जाल्यात अडकळ जाल्यात. देखून निरंतरी निरंतरी ताजी कृपा देंवन येसय ताजी शांती तुमकां वाळोवन येसय जाल्यार भाव भयणी. आनी हें हांवें तुमकां सांगलां निरंतरी. व्हडले बाबा विक्रमान बरेंकार सांगलें तुमी म्हजी आज्ञा पाळिल्लें जाल्यार म्हजे उतार तुमी स्विकार केल्लें जाल्यार तुमच्या दुस्माना विरोध हांव झुजतो म्हणून आहे ताणें. सदां काळ बलची शांती समाधान हांव तुमकां दिता म्हणून आहे. तुमच्या सर गरजांत हांव पावता म्हणून आहे. न्हय बेस्टन्स न्ही भाव म्हणून देखून हांवें तुमकां सांगचें एका दिसा खातीर न्ही. तुजो म्हजो आमचो वकील जिनयेच्या पयनार सोमिया म्हजो कोरो मोगत जिनयेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तो. जिनयेच्या पयनार सोमिया म्हजो कोरो मोगत जिनयेंतल्या हर एका गरजान हर एक दीस हर एका घडी हर एका वेळा हर एका जाग्यार. हांवें केदाळ सांगलां वॉटर लेवल म्हणजे हांवें केदाळ दाखलो दिवचें बी ऑलवेज इन द वॉटर लेवल. खालचोड आजून म्हणलें चिंता नाका. म्हाका जेजू मेळिल्ल्या घडयेंत हांव जिवीत मेळ्ळां. कितली बरी साक्ष आमच्या दिव्यान दिली न्ही पळय. आज जायत्यांनी ती शेअर केल्या. तो लिंक जायत्यांनी तांच्या युट्यूबार घाला. एक साक्ष पुरो म्हज्या जेजू ते म्हाका जिवीत लाभला. आनी हें जिवीत लाभलां जाल्यार बाबा तें जिवीत आजी जिवीत फाल्यां जिवीत वय मू हांव आयलां तुमकां जिवीत दिवंक बरोवन बरोवन हय तो दिता म्हणलें तुका म्हाका आमकां कळना जाल्यार आमी दुसऱ्या सरशी येता गी दुसऱ्या सरशी येता गी ताका सोड न्हू तेची गरज गी. देखून वडोल बाबा विक्रमान सांगलें तुमकां ह्या पवित्र जमतेंत कितें मेळना तें होगडाय नाका. तें कोण जमतें ना तें तांकां आयकोन हांवें इतली सत्राय दिवची तुमकां ह्या जमतेंत कितें मेळना तें होगडाय नाकात. कोणाचें कितें आयकोन कोण पळय जमतेंत ना तांचें आयकोन
खाली 17 दिवची मागीर तुमची कशी मागीर म्हणा नाका हांगा आसतना आमी सुटसुडीत आसल्या संतोश भरीत आसल्या उल्हास भरीत आसल्या प्रकाशीत जावन आसल्या परस जळप नावन आसल्या न्ही काल बाबा रोहनान म्हाका बाबा मरविनाची 2 फोटो घाल एक पयलींची फोटो पोरणी फोटो आनी एक आतांची फोटो घाल न्हय पळया न्ही जेजू तें जिवीत जोडला म्हणल्यार साक्ष पळया फादर म्हाकाच धाडल्या ताणें मागीर हांवें तांकां फॉरवर्ड केली बाबा मरविनाची आतांची एक फोटो आनी पयलींची एक फोटो हांगा तूं व्हिलचॅर आयिल्ल्या वेळार व्हिलचॅरार बसयली एक फोटो आनी आतां ताच्या तोंडार आसलो परजळ कितें म्हणलें अळे जेजू तें कशें जिवीत जोडलां म्हणल्यार साक्ष इत्त फादर म्हणून बाबा रोहानान इज्रायलांत तावन देखून आमी पयल्लो स्थान पयल्लो मान जें कितें आमी पयल्लें न्ही गी कितें आसलें म्हणून आमी कोणाक मोगाच्या मनशाक दिता न्ही गे पयल्लें दिया जेजूक कितले बरें सांगलां पयलें इन्विटेशन कार्ड जेजूक पळय मू पयली काणीक जेजूक कितें जालें पयलें जेजूक आनी पळया आमची ती बहीण प्लेवी येता म्हणटा फादर हांगा येवन देवचो तर आयकून जेजूच्या मोगांत आमी पडल्या हांव आनी जाकोब आनी हें म्हणटात आनी हरिपुटी येतना उळवळी जावन म्हणटा आमचेर आशिर्वाद घाला भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाला आमी केल्या क्रिस्चेचेर आशिर्वाद घाला सगळ्यां ती कोणें घाला आनी ते आशिर्वाद घाल्ल्या खातीर ही बहीण कोणाक अर्गां दिता हरे घडी म्हाका जेजू ताण मेळ्ळा ही सुडसुडा ही उर्बा ही उमेद ही जणवाय ही सकत कोणा ताण मेळ्ळ्या आनी ते दाळ ती वाडटा बाबा भयण तुवें जेजूक मुखार दवर पयली पेंडी म्हळ्यार अर्थ जेजूक देवाक मुखार दवर आनी कितें आतां तिके मुखार वास त्याच दिसा ही काणीक तुम्ही भेटयतना 1 वर्साच्या आयब नातलेल्या बकऱ्याची ओम बली भेटोंक जाय परत तांकां सांगलें त्या काणिके सांगता आयब नातली आतां आयब नातलेली शेळी बापान भेटयल्या गे ना तुज्या म्हज्या आमच्या पातकां खातीर कोण ती जेजू ते वास 1 Peter chapter 1 वर्स 19-20 वास मागे मुखार अशें सोडयलेलें तुमकां रुपया भांगारान न्ही आयब नातलेल्या कातावीन शेळयेच्या रक्तान म्हणून बरें आयका 1 Peter chapter 1 वर्स 19-20 पूर्वजतान देवून आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतले तुमकां सोडयल्यांत म्हूण तुमी जाणात अशें सोडयल्लें रुपयान वा भांगारान वा नाश जातल्या मलान न्हय ही आयब नातली शेळी तांकां वय कित्याक वयता जो पर्यंत जेजू एक शेळी जावन संवसाराक येवना सगळ्या मनशां कोळाच्या आसा पातकां खातीर ताणें ताजें रगत व्हरूंक ना वय मू त्या दाळा ताणें आयब नातलेली शेळी तांणी तालास करूंक आशिल्ली पूण आतां अशें सोडयलां तुका आनी म्हाका आमकां कोणें बगर आईबावीन कतावीन शेळयेच्या आईबावीन कातावीन कत नातलेल्या आयब नातलेल्या कांयच पाप नातलेल्या शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान आज बाबा तुझ्या आनी म्हजी परब जेजूक सांगाता घेवन इस्रायली तांकां विंगड जालें साबात विंगड काले पास्क विंगड बेका मेरुंड्याची विंगड पयली पेंडी विंगड आनी काले मुखली हप्त्यांची परब म्हणून आनी एक विंगड हांगा दिला न्ही तुका आनी म्हाका आज आमी तांदून सांगी संवसारांत आचरण करना सांगी या नव्या जिवनांत हांवें सांगलां न्हू आमी ह्या नव्या जिवनांत आसां तर कोलोसकारां पयल्या 15:3 सोम्याच्या एकवटांत आसूंक जाय देखून हांवें तो ग्रूप केलो 1 in Christ हांव आनी तूं आमी क्रिस्ता सवय एक या नव्या जिवनांत ग्रेक आनी जुदेव सुनात केल्ले आनी सुनात करिनातले त्या काळार ते पाळूंक आसलें लेवी शास्त्र तुमी वाचता जाल्यार सुनात जायजेत आनी कितले कायदे सगळे लेवी शास्त्र सगळे नियम आनी कायद्या विशयांत पाळी जाल्ले कायदे इस्रायल पर्यंत पण हांगा कितें बरयलां ह्या नव्या जिवनांत तुका आनी म्हाका आमी खंयच्या पोरण्या हा सोल्ल्यांत नांव पोरण्या जिवनांत नांव आमी आसां निजाकी आमी भागी म्हणयेत आमी त्या काळार आसलेलो तांचे बरी आमी नासावन त्या मात्र न्ही काळोखांत आसून सत ज्ञान आसतना संवसाराचे जावन देवाक मानवनांतले कर नासते हांव
पण ह्या नव्या जिवनांत ग्रेक आनी जुदेव ग्रेक म्हणलो भेद ना, जुदेव म्हणलो भेद ना, सुनात केल्ले आनी सुनात सुन्नात करिनातले, केल्लो या सुन्नात करिनातलो म्हणलो भेद ना, नागरीक, नागरिक या नागरिक म्हणलो भेद ना, सितियान, सितियान म्हणलो भेद ना, गुलाम गुलाम म्हणलो भेद आनी स्वतंत्र म्हणलो भेदच ना. ना. आमकां कशें एकवटाय लावन पळया ना, ल्हान व्हड म्हणलो भेद आसा संवसारांत आसा जावं पुरो, तुमच्या फिरगज कुटुंबांनी आसूं पुरो, वाड्या जमतींत आसूं पुरो, पण हांगासर हांव सांगता क्रिस्ताच्या एकवटांत आयिल्ल्या उपरांत कसलोच भेद ना. ही जमत पवित्र जमत. हांवें म्हणजे पवित्र जमत म्हळ्यार पवित्र सभा. आतां पवित्र सभा म्हणटाना तुमकां आमी पवित्र सभेतून भायर आयल्या म्हणून तुमी दुसऱ्यांची ताप दवरून बसतात. आनी पवित्र सभा ही पवित्र जमत म्हळ्यार कितें, परत तुमच्या उडासा काडटा कोरिंथकारां पयल्या पत्रां वसवय 1:1 1 Corinthians chapter 1 and verse 1 1 1 1 1. देवाच्या खुशे प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचो जन्मदूत जावंक आपयला त्या पावलान आनी आमच्या भावा सस्तेनिसान कोरिंतांत आसलेले देवाच्या पवित्र सभेक म्हणजे जेजू सवे पवित्र जाल्ल्यांक, म्हणजे जेजू सवे पवित्र जाल्ल्यांक, ऐकाले तुमी, म्हणजे जेजू सवे पवित्र जाल्ल्यांक. पवित्र सभा म्हळ्यार पवित्र जमत म्हळ्यार जेजू कुकान घेवन पवित्र जाल्ल्यांक. ते कशें पवित्र जायना आमी, जेजू सवें पवित्र जालें, जेच्या आमोले रक्तान तुका आनी म्हाका आमकां सोड अशें सोडयल्लें. रुपया भांगारान न्ही, नासाच्या मालान न्ही, बगार आई बावेन कातावेन शेळयेच्या तरी पवित्र सभा म्हळ्यार कोण हांगासर आतां कितें वाचलें, जेजू ते जेजू सवे पवित्र जाल्ल्यांक. पळय न्ही, देखून जेजून तुका सोडोंक ना जाल्यार खंयच्या सभेंत असल्यार तुका सोडोंक ना, तुका बांदून घाला. जेजून तुका सोडोंक ना जाल्यार तूं खंयच्याय सभेंत आसूं दी, मनशांनी केल्ल्या तुका बांदून घाला. देखून हांवें सांगलें जीसस सेट्स मी absolutely free, died on Calvary to give me liberty. Jesus sets me absolutely free. Praise His name. आज कोणाकडे हांव गुलाम नाही, हांव कोणाचो साखर नाही सांगतना हांव कोणाचो धनी नाही म्हूण सांगा न्ही. आमी सांग हांव कोणाचो गुलामी न्ही, हांव कोणाचो साखर न्ही म्हणटाना हांव कोणाचोय धनी न्ही. तो म्हजो धनी, तो म्हजो सोमी. तर आमकां हें पळय भाव भयणीनो, हे सर कायदे आमकां लागू जायनात. हांवें सांगलां न्हू तुमकां गलातकारां पयल्या पत्रांत आवसवर 5:18 Galatians chapter 5 verse 18. सर नियमांतावन, सर कायद्यांतावन, सर कानुनातावन, सर रिती रेग्र्यांतावन तुका आनी म्हाका आमकां मुक्त केलां. कोणें आयका Galatians chapter 5 verse 18. पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्र घालनात. पळया न्ही, आमकां आत्मो चलयता, त्या आत्म्यान आमकां पवित्र केलां, पवित्र आत्म्यान आमकां नितळ केलां, पवित्र आत्म्यान आमकां सुटका दिल्या, पवित्र आत्म्यान स्वता मारिपात. आतां सभारपटी पवित्र आत्मा म्हणटना पवित्र आत्मा कशें स्वता वरवीं आमी कशें पवित्र जाता. John 17:17 जो एवंजेलांत वचो 17:17 तूं आनी हांव आमी कशें पवित्र जाता. वडोल बाबा विक्रमान सांगलें कशें स्वता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. वरवीं आमी पवित्र जाता. तुका आनी म्हाका आमकां सत कळीत जाला. आतां आमी खंयची कादंबरी वाचून खंयची काणयो वाचून बसना. जेजू ते तुका आनी म्हाका आमकां सत कळीत जाला. सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. तुजें उतर सत, उतार सत. आनी हें उतार हाडटा कोण तुका आनी म्हाका आमकां. हे उतार तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र करचे उतार हाडटा कोण. संवसारी मनीस गी जो एवंजेला वचवर 16:13 John 16:13 हे देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र करचे उतार नितळ करचे उतार हाडटा कोण. स्वताचो पवित्र स्वताचो पवित्र आत्मा. जाय की तुका आनी म्हाका आमकां सगळें धुवन नितळ करता. स्वताचो पवित्र आत्मा स्वता मारिपात आनी ते सत कितें जावन आसा उतार. आनी देवाचे उतार पवित्र आत्म्यात कितें जावन आसा. पवित्र आत्म्याची तलवार. मागीर फळे सारकें समजून घेया. स्वताचो पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र करता. सता मारिपात वय मू आनी सत कितें जावन आसा देवाचे उतार आसा.
सत जावन आसा आनी देवाच्या उतार पवित्र आत्म्याची तालवार जावन आसा. इतल्यान तुमकां उक्त्यान सांगल्या उपरांत मागीर बुडोवन वयर आयल्यार आमी पवित्र जाता. हांव कित्याक म्हळ्यार उलयता थोड्यांक राग येता. काल उदकांत वयर बुडोवन वयर काडल्यार तूं पवित्र जाता की उदकांतूच आसले. हांव सीदा सांगता उदकांतूच आसले माश्टले तर नासलो पेद्रू आंद्रू आनी जाकोब आनी जुवा उदकांतच आसले ते पवित्र जावनात की ते वयर आयिल्ल्या उपरांत जेजूचो पाटलाव केल्ल्या उपरांत जेजूक आयकल्या उपरांत ते नितळ जाले पवित्र जाले. वय मू तितलेंच पुरो. उदकांत आसतना उदकांत बुडोवन माश्टले धरतना ते नितळ जावन नासले. वेचीक पुता बरी संवसाराचे जावन आसले. संवसाराचे आस्तपदी कन्या संवसाराचे गुलाम जावन आसले. पण जेन्ना सगळें सोडून सांडून जेजू पाटलाव केलो जेजूचे उतार तांणी स्विकार केलें तेन्ना ते पवित्र जाले. हांव उलयल्ल्या उतरा वरवीं जो सुवांजेला वचो 15:3 जॉन चॅप्टर 15:3 तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मारिफात येदोळूच बेंडोन नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. जेजू सांगता देखून हांवें सांगचें तुमकां जेजून तुका आनी म्हाका सोडयलां जाल्यार सुटका दिल्या तर आतां थोडे सेवाक येवंक परत तुमकां परतून काणुनाचे कायद्यांचे गुलाम करन परत्यान संवसाराचे करता जाल्यार जागृत रावा म्हणचें हांवें तुमकां. हांगा खंयच्याय रितीन तुमकां परतून हांगा देवाचें उतार दिवन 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 आमी तुमकां हळू करता अनितळ करता मान्य पयस जावंक वाटूक ते करता. वय मू ते आसतना दुसरे खंयचे कायदे तुमचे गेल्ले आसत जाल्यार सांगा न्ही रावया ते काडया उडया. कित्याक म्हळ्यार आज भाव भयणीनो जेजूच्या एकवटांत आसच्या बदलाक मनीस न्ही पोरनो जावन तो पोरनो जावन उरला. देखून त्या नव्या जिवनांत म्हळ्यार ह्या कोरिंथीकांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत अवसर 5:17 जायते फावटी आमी आयकलां देवाचें उतार. 2 Corinthians chapter 5:17 तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त थंय जी येता तर तो एक नवी रचना. कळ्या न्ही आमी क्रिस्तां थंय आसा. देखून आमी म्हळां क्रिस्तांव न्ही क्रिस्ताची. आमी क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा क्रिस्ताच्या मोगांत आसा क्रिस्ताच्या उजवाडांत आसा. देखून आमी एक नवी रचना. देखून हे सगळे कायदे आमकां लेवी शास्त्रान दिले ते कायदे जावं प्रवासांत वचताना तशें पळय जाल्लें तांकां तयार करचे खातीर हें पुराय तांकां तांचेर घाल्लें वय. मात्र आनी थोडे उत्सव दिले आतां 7व्या म्हयन्याचो पयलो दीस म्हणून. आतां आमकां लेख घालूंक जाता की 7वो म्हयनो म्हणून. बदलाक आमकां हांगा अवकाश मेळटा हप्त्यांत 2 दीस मात्र न्ही वर्साक 4 फावटी 3 दीस वय की न्ही. सप्टेंबरांत एक 3 दीस परतून डिसेंबरांत आनी एक 3 दीस पवित्र बागेंत हप्त्यांत आनी एक 3 दीस मागीर पेंतेकोस्त परबेच्या पयलीं 2 दीस 3 दीस. कित्याक ही जमत कसली जमत पवित्र जमत म्हळ्यार ही पवित्र सभा जेजूच्या एकवटांत आसूंक रावूंक आनी की घट करचे खातीर. आतां सदां हांवें तुमकां हांगासर राव म्हळ्यार जाता देखून हांगा घट करना न्ही सदां तुमी वचून इस्कॉलांत गेल्ली फाटीं येतात गे घरा परतून दुसरे येतात ना थंयच रावा न्ही. थंयसर रावल्यार इस्कॉलांत दवरिनात हॉस्टेलांत दवरतात. हॉस्टेल जाता इस्कॉल जाता वय मू. हे सगळें भाव भयणी हप्त्यांत एक फावटी गी ह्या हप्त्यांत 2 दीस गी ह्या म्हयन्यांत सुकान आसतना रेखा शुक्र सोनवार येवन गी ह्या अशें वेळा काळा प्रमाणे आनी संवसार आचरण करता त्या प्रमाणे आचरण केलें आमकां सोम्यात जिवीत ना. कित्याक जेजूनच म्हणान जोवांच्या वांजेलांत वचवर 7 वळ 30 आनी 7 आनी 30 आनी 8 जॉन 7:37-38 जॉन 7:37-38 परबेच्या दिसा मनशांनी केल्ली परबा परबेच्या निमाण्या आणि चड दाबाजेच्या दिसा पळया संवसारांत जायते परबे आहात न्ही परबा परबो नाकला परबा परपू नाकला परबा आबा कोरपू नाकला परबा पुरे परबा न्ही कितें म्हणटा जेजू परबेच्या निमाण्या आणि परबेच्या निमाण्या आनी चड दाबाजेच्या दिसा कितले आमी होगडेता ह्या संवसाराचे म्हणून. देखून हांवें जायत्यान सांगलें लॉकडावना वेळार कितले न्ही पोर इकली पळय हांगा अरे फादर लॉकडावनांत दुयेचे काजार जाले बऱ्यान जालें न्ही थोड्यांक सांगात म्हणून उण्यार जालें न्ही जेजूकार गामल्या वय कोणें काजार जावंक खाले बेगीन जाय न्ही. आतां खाले रूल काडली की
100 जाणां मग रिची तुका म्हणे नाका ताज्या भुरग्यांचें जाला न्ही पळय न्ही ह्या संवसारी तूं कितले आमी न्ही ताजे उपरांत खर्च करतात रीण काडटात ताजे उपरांत कोणाची आणकणी न्ही कितले जाण आणखीतात वय मू मागीर दुस्मान काही उब जाता वय मू बदलाक या तूं ह्या जमतेंत आसल्यार तुजें पवित्रपण तुवें सांबाळून जेच्या पवित्रपणान तुवें भागीदार जाल्यार ही आणकणी ही दुरसोने ही कितें म्हणटा दुस्मान काय आसाय पळय न्ही आमकां आमी मेकळें करचें म्हळ्यार पवित्र जमतेंत ह्या पवित्र सभेंत आमकां आमी दवरचें म्हळ्यार तशें भाव भयणीन कितें वाचलें परबेच्या दिसा ते निमाणे दिसा दाबाजीक दिसा जेजू उबो रावन ओडल्या ताळ्यान म्हणालो कोणी तानेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येव आनी पियो न्ही गम्मत कर बरें करून गम्मत करतात पियेतात हें करतात कितलो खर्च करतात मागीर ते रीण फारीक करूंक तकले धाडयतात पळय ह्या पवित्र जमतेंत आसलेल्यांक रीण काडूंक आसा गी सांगा ह्या पवित्र जमतेंत आसा जाल्यार रीण काडूंक आसा गे ह्या जायत्यांक आपोवन दुकोर मारून जेवण करूंक आसा गे हांगा आमच्या वर्सांत कितले 12 फावटी सांगाता मेळटा न्ही कोणाचेर वत्ताड ना वय मू जाल्यार आयिल्ल्यांक दोशी वय की न्ही कित्याक ते सगळे आमकां उरयलां देखून सरस्परा ह्या संवसारांत हर एक दीस हर एक हप्त्यांत विकेंड म्हणून ओडून सांगलें न्ही गे बाबा विकेंड मागीर मायंड बँड पुराय बँड जाता मागीर कितलें उरयलां हांव तुमकां सीदा सांगता संवसाराच्या आचारान आमी करूंक गेले जाल्यार आज न्ही मंटपां घालूंक तोरणां घालूंक इलेक्ट्रिकल लायट घालूंक सावंड घालूंक आनी कितें घालूंक बाबा ना तुमचे कडेन वंतिके कलेक्ट करना ते तुमच्या फेस्तांक परबेक वंतिके कलेक्ट करतात की ना आनी ते पवित्र जमत की देखून तू जेजू म्हणटा दाबाजीक दिसता कोणी ताण येला तर म्हजे सरशी येव आनी पियो पळया न्ही देखून जेजू तशी मेळची हांवें सांगलें न्ही सोम्या सवे जिये तेल्या देव देता शांती सोम्याक नांव तेल्यांक मेळटा सदांच करपा ताची सोम्या सवे जिये तेल्यांक देव देता शांती सोम्याक नांव आमकां ती मेळ्ळ्या आमी सोम्या सवे आसा ताची कृपा आमकां लाभता मात्र न्ही पोरण्या तेस्तामेंतांत तांकां आनी एक उत्सव आसलो प्राजिताचो दीस म्हणून आमकां आमच्या हातूंत जावं पुरो संवसारी पवित्र सभेंत आसा प्राजिताचो दीस म्हणून न्ही ना गी प्राजिताचो काळ म्हणून आसा की ना पूण तुका आनी म्हाका आमकां सोम्या सरशी आयिल्ल्या वेळार ताजी काकळूत ना गी ताका जशी आयिल्ल्या वेळार ताका उलो मारलेल्या वेळार काकळूत कर सोम्या काकळूत कर काले प्राजिताच्या काळार मा तुका काकळूत मेळटा उरलेल्या दिसांनी मेळना वय मू वय गी पळया न्ही गी देखून हांवें म्हळें त्याच घडये जेन्ना तुका बघता तुजें अंतस्करण तुका सांगता तूं सुकला सोम्या सुकला जेजू खरेंच सुकला ओरे आदारूंक हांव सुकला जेजू सुकला हांव खरेंच सुकला बरे आदारूंक हांव सुकला माफ कर म्हाका माफ कर म्हाका कोण सोम्याच्या ह्या पवित्र जमातेंत आसा तर त्याच घडये तुजें कोशेट तुका सांगता तूं सुकलाय काकलूत माग तक्षणाच काकळूत माग फाल्याक दवरी नाका तूं सुकलाय तर चिंतनांनी तूं सुकलाय तर उतरांनी तूं सुकलाय तर बोगनांत तूं सुकलाय तर तुज्या करण्यांत तक्षण जेजूच्या एकवटांत तुवें रावाजे उराजे जाल्यार तक्षण जेजू लागीं काकळूत माग दाविदा बरी देखून प्राजिताचे दीस म्हणून 40 दीस करजमाचे दीस तुका आनी म्हाका आमकां गरज न्ही आमकां गरज तांकां गरज आसले कोणाक इस्रायल परजेक कित्याक जायते पटी ती सुकोवन देव न्हय जाल्ल्या फाटल्यान गेल्ली
पूण आमी सोम्याच्या एकवटांत आसाम जाल्यार तक्षणा कशें घरा कितेंय आवय बापाय कडेन तुमची सूख जाता, तुमी आपत्याक दवरतात की म्हयन्या उपरांत वचून सूख मागतात, तक्षणा. सोम्याच्या एकवटांत आसचें म्हळ्यार तशें भाव भयण, त्याच घडये जेन्ना पवित्र आत्मा तुका दाखोवन दिता त्याच घडये. पूण हें पुराय सांगतल्यांक भाव भयणीनो, अशें पुराय तुमकां सतां उगडापी कर न्हू, अशें सोम्या तुवें जिवीत जोड दितल्यांक आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता. कितें आयकता? आयका मातवाचो शुभ वर्तमान वचो 13:50-3:50-8 जायते पटी आयकला आमी. देवाचें उतर परत आमी नियाळ करया. नजरेतान जेजूक मेळिल्ली निराकरणी. नजरेतांत जेजूक मेळिल्ली निराकरणी. नजरेत कित्याक नजरेतांत ताका निराकरणी? नजरेत असो जेजू म्हणटा आमी. तो जल्माल्लो बेतलेमान जाल्यार वट जाल्लो नजरेतांत. ताची सळावळ नजरेतांत. वय मू तो 12 वर्सांचो प्रायर आसता म्हणसर ती जियेल्ली नजरेतांत. आनी तूं जल्मून वट जाल्ल्या जाग्यार तूं सगळ्यांक फेमिलियर म्हणटा आमी. फेमिलियर म्हळ्यार वळखीचो नांगी. तुमच्या ससमार तुमी वळखीचे वय की न्ही? कोण गे भायर थावन आयल्यान ती वळखीची न्ही. पण त्याच जाग्यार जल्माल न्ही, त्याच जाग्यार वट जाली न्ही, एकामेका वळखीचे वय की न्ही? चड्डी दोस्त म्हणटा आमी. कित्याक? चड्डी घालच्या पयलेंच वळख जाल्या तुमकां. एकामेका चड्डी घालच्या पयलेंच तुमकां वळख जाल्या देखून चड्डी दोस्त म्हणटा आमी. आनी त्या वेळा तुमची सळावळ कशी आसता ती चिंतून पळया. तूं रे कसो आहे रे? कितें आयलो रे? खंय गेल्लो रे? न्ही हर एका भाशेंत. कोंकणीन जावं दी, तुळव्यान जावं दी. तुळयो जाल्यार नारेंबे ओलपो दिता न्ही वय की न्ही? तेलुगान ते रा एंट्रा एकडे केल्यार रा ताका कोणाय की सान मानी ना कांय ना. आनी जेजू तेंच सांगून कशी व्हरता. ताका नजरेतांत कितें जालें? निराकरसिल्लें. कित्याक? यो ओपारी सांगून जाताच जेजू थंयचो भायर सन गेलो. कितल्या जाणांक ताणें बरें केलें वय मू. कितल्या जाणांक ताणें गूण केलें. कितल्या जाणांक देवाचें उतार दिवन तांकां सगळींचे रास ताणें परगट केलें. जायत्यांक जिवीत लाभलें जेजू थंय. पूण संत गांवांत आसलेल्यांक कुटुंबाच्यांक घरच्यांक मेळोंक ना. देखून भाव म्हण आशे नाकात. सोम्याची सेवा करतलें. सोम्याक देखून हांवें तुमकां 17 दिली. जेजून सांगला न्ही की लुकाच्या वांजेलांत वचो 14:25 जेजूच म्हणटा कोण म्हजो पाटलाव करता तर आवयक सांडी जाय, बापायक सांडी जाय, भावांक सांडी जाय, भयणीक सांडी जाय, आपल्या बायल्या भुरग्यांक सांडी जाय म्हणटा. ऐका लूक चॅप्टर 14:25. लूक 14:25. एक दीस लोकांचे व्हड जमे जेजूच्या फाटल्यान वेतले. तोळ पाटी गोवन तांकां तो सांगे लागलो, जर कोणी म्हजे सरशी येता पूण आपल्या आवय बापायक, बायले भुरग्यांक, भावा भयणीक वा आपणाकच पाट करिना तर ताच्यान म्हजो शीस जावंक नजो. काल मागण्यांत आसतना म्हाका एक ल्हानशें एक सत उगडापें जालें. जेजू कुर्सार मेलो वय मू. जेजू कुर्सार मेलो गी ना? ताणें प्राण केलो वय गी ना? ताच्या मरना कितलो लोक आसलो. जेजूक कुर्सायलो, तो कुर्सार मेलो, ताका निकेपिलो. ताच्या मरना कितलो लोक आसलो. एक चिंता आप तुमच्या मतीन दवरता. स्टेफाना पत्रायलो आनी ताणें प्राण सोडलो वय मू. ताकाय निकेपोवंक या ताकाय मातयेक पावूंक कितलो लोक आसलो. आज आमी संवसारांत मेल्ल्या उपरांत लोकांनी जमो जायचे खो न्ही व्हड जमो न्ही. फाटल्या दिसा आमच्या कुटुंबांत एक मरण जालें. लोकांनी चड वेदीचेर याजक आसले. कित्याक म्हळ्यार सरिल्ल्या त्या व्यक्तीचो पूत एकलो याजक देखून. हांव कित्याक अशें दाखले दिता म्हळ्यार
आमी साबारपुटी सोम्याच्या सेवेंत आसल्यांनी ही वळख कुटुंबाच्यांनी वळखाचे, कुटुंबाच्यांनी म्हाका मान करचे, कुटुंबाच्यांनी म्हाका सन्मान करचे म्हणलें आसा जाल्यार तुमच्या मतींत काडा. कित्याक जेजूच्या मरणाक आसले थोडेच जाण. कोण तो आरी माते असो जुजे आनी थोडींच दोगां तेगा मेळून ताका वचून निके पितात. म्हळ्यार तितून पर्यंत हांवें सांगलां मोग करूंक म्हाका जाय जेजू, वेंग मारून तुज्या खुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावलां हांव तुजे सरशी, पावलां हांव तुजे सरशी मोग करूंक. हांव कित्याक तुमकां असो दाखलो दिताक म्हळ्यार कोणाय की मेल्ल्या उपरांत सिमिस्त्र मेळना म्हणल्यार भिरांत आसा जाल्यार भिये नाकात. जेजूक पुरल्या बरी, जेजूक वचून निके पिल्या बरी, दोग या तेग जाण कंडी जावन तुका व्हरून खंय तरी पुरताले. भिये नाकात. सगलो लोक येना जाल्यार जीव आसतना येयल्यार तो संतोष. सोम्याच्या सेवेंत आसतना जायतो लोक सोम्याक आपणावक येता, आयकोंक येता. वो संतोष सोम्याच्या सेवेंत आशिल्ल्यांनी, सोम्याची सेवा करतल्यांनी जोडी जे शिवाय मेल्ल्या उपरांत कोण येता म्हाका पुरूंक, कोण येता म्हाका व्हरूंक म्हणली चिंता तुका आनी म्हाका आमकां नाका. कित्याक म्हळ्यार जेजूच्या मरणांतय ताका निके पिवंक आशिल्ले, ताका मातये पावंक आशिल्ले, ताका बोंडान दवरूंक आसले. ताका या आनी कोणी देवाच्या सर सेवाकांक कोणी नातले भिये नाका. आज हें म्हाका दाखोवन दिलां हांव मागणें करनासतना. आज लोक काल थोड्या संगती खातीर भियोन सोम्याच्या एकवटांत आसूंक मात्र न्ही जिवीत जडूंक फाटीं सरता. मात्र न्ही हांगा जेजूक निराकरशिल्ल्या बरी आमी ताका निराकरशिता आमच्या कोणा खातीर, कुटुंबादारां खातीर. कुटुंबाची म्हाका वळखनात, कुटुंबाची म्हाका लेखिनात म्हणून आज जायतीं जाणां जेजूक ह्या प्रमाणे निराकरसून आसात, जेजूचो तिरस्कार करून आसात. जावं बरो संवसारांत तुमकां जिवीत आसा पूण सर्गीच्या राजांत तुमकां जिवीत आसचें ना. वाचती वळ लूक चॅप्टर 14:25. एक दीस लोकांचे व्हड समे ताच्या फाटल्यान वेताले. तोळ पाटी घेवन तांकां तो सांगी लागलो, जर कोणी म्हजे सरशी येता पूण आपल्या आवय बापायक पळय आनी जेजू जशीं येतल्यांक, जेजू रावंक खुशी व्हरतल्यांक, जेजूची सेवा करतल्यांक जर तर वो त्याग करूंक जायना, कितें तर बायले भुरग्यां भावा भयणीक वा आपणाकच पाठ करिना तर ताच्यान म्हजो शीस जावंक नजो. नाका संवसाराची इश्टगात नाका. आजूच एक ल्हानशें कोटेशन हांवें वाचलें. कोणाक ताच्या जिवितांत जायतें दूख भोगूंक मेळना की ती संवसारांत तावन लोकांत तावन विंगड जातात, शांत रावतात म्हणून. एक सत. कोणाक ह्या संवसारांत जायतें दूख भोगूंक मेळटा ती संवसारांत तावन आपल्या तावन पयस रावतात, शांत रावतात. आनी तेदो आमकां समजजे तांच्या जिवितांत तांणी जायतें दूख भोगलां देखून तो शांत जाला. आनी थोडीं आसात संवसारांत तो हांसोन खेळून आसात, हांसोन नाचोन सगळ्यांक मेळून आसात. पूण तांणी कितें केलां, तांचें आसलें दूख भितर धांपून दवरलां या पूर्ण दवरलां आनी ती नाटक करतात. आज सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्यांनी सोम्याक घट्ट धरलेल्यांनी भियोवची गरज ना. म्हज्या सवें जेजू आसा हांव भियेना, हांव भियेना, हांव भियेना. म्हजे सवें जेजू आसा हांव भियेना, पयना रावास्ता. कांय भियोवची गरज ना. तुजी म्हणली आपली पेली नात तुजे सवें, पूण कोण आसा? आमी केदां सांगलां न्ही ती आसली न्ही तुजे सवें जल्माच्या पयलें. हे जल्म जाल्ल्या उपरांत ती आसली न्ही खंय गे मोदें मेळिल्ली वयमू केदां आमी सासतली न्ही गे. सेल्वी तूं आसलें आतां काजार जावन गेलें. जावं मेळ्ळ्या रे तुका मेळ्ळ्या न्ही, तुका मेळ्ळो पळय सोनियाक मेळ्ळा. सोनिया आनी तुजो जावं रावल ती एक जाल्यांत. पूण तुका खंत आसा, तुका कोण आसा? हें गरजेचें. हांवें खाली धाकलो मात दिलो. कोणी एक जबाबदारी आसली ती म्हजे तावन
सुटली आणि वो जेन्ना हांव हाडू जाली हांव आनी म्हजो जेजू आनी सोनियाची कंत नाका म्हाका राहुलाची कंत नाका वो सोनीत न्ही तांची वाट ती पळोवन दीत न्ही म्हळ्यार अर्थ वो भाव भयण हांवें सांगलां तुमकां जाकोबाच्या पत्रांत 4:4 सोम्याची इश्टगात संवसारची इश्टगात दोन्ही सांगात वसाना आणि सोम्याची इश्टगात कर संवसारची इश्टगात करता जाल्यार संवसारचे सर कायदे नियम रिती रिवाज सगळे पाळीचे पडटा तुका परतून ताचो तूं गुलाम जाता तुका सुटका मेळना ऐका अविश्वास्यानो ह्या संवसाराची इश्टाघात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हण तुमी नेनात आता काय? संवसारची इश्टगात म्हळ्यार खाली लोकांची इश्टगात न्ही संवसार म्हणटाना जायते आसा संवसारांत कायदे आसात रिती आसात रिवाज आसात मात संस्कृती म्हणले आसात भासो आसात धर्म आसात हे सगळे आसा देखून तूं खंयच्या एका धर्माचो तूं खंयच्या जातीचो खंयच्या भाशेचो खंयच्या एका राज्याचो खंयच्या एका जिल्ल्याचो खंयच्या एका म्हणजे क्षेत्राचो गुलाम जाला जाल्यारय तुका हांगा सुटका ना देखून वडोलान सांगलें आमी सुटका जोडिल्ली ह्या फुडा ह्या नव्या जिवनांत ग्रीक म्हणलो भेद ना जुदेव म्हणलो भेद ना व्हड म्हणलो ल्हान म्हणलो ग्रेस म्हणलो दुबळो म्हणलो शिकलो शिकनातलो म्हणलो दादलो ह्या बायल म्हणली ह्या जातकात म्हणले भेद ना म्हळ्यार अर्थ वो देखून हांवें तुवें आमी ताचे गुलाम जावन ह्या कायद्याचे कानुनाचे नियमाचे रितींचे रेगरांचे ह्या संस्कृतीचे गुलाम जावन जेजूक तिरस्कार केला गी म्हणलें सवाल आमच्या मुखार दवरया आमी देखून हांवें तुमकां एक दाखलो दिवस जावं जेजूच्या काळात ताका तिरस्कार केला ताका ताची निराकारणी जाल्या पूण आतां तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत जेजूची निराकारणी जाल्या गी जाता गी म्हणलें सवाल जेजूच्या जिवितांत आयिल्ल्या उपरांत इतलें बरेंपण तुका जाल्ल्या उपरांत नवें जिवीत तुका लाभिल्ल्या उपरांत तुजी सरपातकांतांनी धुवन काडिल्ल्या उपरांत तुका देवाच्या उतरां मुखार सता मिस्तर गोटू कळी जाल्ल्या उपरांत आजुनय तूं आनीक संवसाराक चिटकोन आसा संवसाराच्या इश्टगातींत आसो न्हू जेजूक तुवें निराकार सिलाय गी म्हणलें सवाल हें सगळें उरता गी हो संवसार आनी ताजे वंदन्यो जोचे पयलें पत्रा 2:17 1 John chapter 2:17 वो संवसार ताजे वंदन्यो सगळ्यो अंतरतल्यो ऐका 1 John chapter 2:17 संसार आणि ताचे वंदवण्यो अंतरतात पूण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळता हिंग बांबीन थोडे आतां आमकां इतले म्हातारे जावन दांत झडटाना केस पिकताना तेन्ना आमकां कळटलें हिंग आमी संवसार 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 म्हणून आशिल्लें सगळें जालें काबार म्हणून कितलें कंतारां केल्यान न्ही त्या दिवसांत म्हजी मोडलीं कोणी नात या वेळार दिवंक सांगात काबार जाली जिनी मोजी या फोडायात काबार जाली जिनी मोजी या ही एकच कंतार तुमी नियाळ केल्यार पुरो देखून चड वयर कोणाक येतो नावय किंवा बापायक बावाक या बहिणीक गोवाक या बायलेक चड वयर नाका बदला कोणा वयर दवरीचे म्हज्या जेजू बरी मेळना खोनी केदेंच्या संवसारान म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदेंच्या संवसारान आसरो म्हजो हर काळारी दिसपट्ट्या जिवनान आसरो म्हजो हर काळारी दिसपट्ट्या जिवनान म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदेंच्या देखून कितें जालें यो ओपारी सांगून जाता जेजू थंयसो भायर सरून गेलो आनी आपल्या माय शाराक पाटी आयलो रजा काण घरा येयलो आमी सेमिनारींत आसतना आमकां रजा काण घरा येवंक मेळटलें आनी आमी चिंत्ताले घरा येतना न्ही त्या धाळ आमी संवसाराचेत अर्द मेळ्ळ्या उपरांत ती संवसाराचेत कुटामू सोयरीं धैरीं इश्ट सगळीं शेजारां पूण हांव सांगता 26 वर्सां ना कुटाम ना शेजारां ना सोयरीं धैरीं आसात पूण पयलें ना तांकां विजीट ना तांचो विजीट म्हाका स्पेशली आयिल्ल्यांक आमी स्वागत करता येताना वच म्हणटा बस तितून पर्यंत एक दिसी ह्या 26 वर्सांनी एक दीस रजा काडून हांव घरा वचून एक दीस सगळ्यांक मेळोन येता म्हणून गेल्लो ना हांव वचना
तांकां इल्ल्यांक स्वागत आसा. तुमकां विचित्र दिसूंक पुरो आनी सगळें ना सकट एकच हांवें सांगलें नव्याची विनात सगळीं एकच. कोणी आयल्यार कोणी गेल्यार एकच. देखून तो माय गांवाक गेल्ल्या वेळार कितें जाता हें सरी आयकून समजून घे. थंय तांच्या सिनागोगांत ताणें दिल्ली शिकोवन आयकून विस्मीत जाल्लो लोक म्हणटालो, हय आमच्या पिरकोचें जायते फावटी हांव शर्माव दिता लोक विस्मीत पावतलो. पूण आलतार देवान कसो आहे रे जेरी म्हणटाले तितल्यान ते कितलो माय गांवांत म्हज्यात कुद्दू पिरकेचें 5 दिसांची रेती दिला मात न्ही हांव गेल्ल्या वेळार मी बरें शर्मावंक जायते दिल्यात. लोक अशेंच विस्मीत पावतालो. पण भायर आयल्या वेळार कसो आहे रे जेरी तुमकां दाखलो दिवं हांवें. कांय फरक पडना लोकांक. तूं उलयतना शिकलाय न्ही तूं उलयतना सेमिनारींत आसलें न्ही तूं उलयतना तुका देणे आसा न्ही. पूण कोणीय तुका सिरियस घेनात भाव. तुवें तो त्याग केल्या शिवाय कुटुंबांत तावन शेजारांत तावन सैन्यांत तावन त्याग करन तूं विंगड जालाय म्हूण तुवें दाखयल्ल्या शिवाय कोणूच तुका वळखनात. कोणूच तुका सिरियस घेनात. म्हण हांवें सांगचो उद्देश हो. आनी जेजूकी तशेंच जालें. आपल्या माय गांवांत ताची शिकोवण आयकून सकट विस्मीत जाले. खंय तो नाका ही जानवाय. पळय न्ही आमच्या संगात कुट्टी दोन खेळलो लगोरी खेळलो खंय तो न्ही जानवाय. आनी असर्या करची ही पदवी खंय वचून अशें कोण आयलो असर्यां करूंक अजापां करूंक ही पदवी. वो सुतारे सोपूत न्ही. तितले विस्मीत पाव न्ही वो सिप्री सोपूत न्ही वो जिल्ला सोपूत न्ही. पळया म्हणजे हांवें तुमकां समजोनच्या रितीन तशेंच उलोवन तशेंच जाता. मात्र न्ही ताजे भाऊ मोरी म्हणटा ती हाची आवय न्ही. आवयचें नांव काडलां देखून हांवें म्हज्या आवयचें नांव काडलें जिल्ला म्हणून. ताकडची जिल्ली जाल्यार तिका सकडांनी उलोवन आपोवंक जालें जिल्ला जिल्ला म्हणून न्ही. दक्षिण कन्नडा जिल्ला ताकडची जिल्ला वो जिल्ला सोपूत न्ही. आनी जाकोब जुजे सिमाव आनी जूद हाचे भाव न्ही. वय गी आतां घरांत गेल्यार ओ न्ही व्हडलो सिरियलो रे मी बोनू आनी कोण जो म्हणून सगळ्यांची नांवां काडटात न्ही भावांची. भाऊ न्ही हाचे भयणी सक्कड आमचे मदें आसात न्ही. बरं सगळ्यांची वळख आसा का. वो आमचो भाऊ ताचो पूत संवसारी रितीन पळयलां. पळया की तेदळ आमकां वो आत्मीक संबंद जोडूंक जायना आनी पवित्रपणांत आमी भाग घेवंक जायना. तें सांगचें हांवें तुमकां. आतां सोम्याच्या सेवेंत आसलोच तो तुमकां सोलोवन व्हरतना सोम्याच्या सेवेंत आसलोच तो व्हरतना तुमकां कितें म्हणटात ऑर्डिनरी म्हळ्यार तुमकां काय म्हणटात एक भाजी तुमचोच म्हण चिंतल्यार पवित्रपणांत आमकां सगळ्यांक भाग घेवंक जायना. ही पवित्र जमत मांडून हाडूंक जायना. ह्या सोम्याच्या एकवटांत आसली पवित्र सभा आमी जायना. देखून हांवें सांगलां तुमकां ते कितें आसा तें संवसाराक सोडा. पण हांगा येतना संवसाराचो संबंद घेवन हांगा येनाकात म्हणजे संवसाराचो संबंद घेवन हांगा आमी भाग घेता तर जायना. हांगा येतना आमी हांवें सांगलां न्ही कोरिंथकारां पयलें पत्र 3:23 आमी क्रिस्ताची क्रिस्त देवा आसो. देखून बापा पुता पवित्र म्हणजे एकवटांत आसूंक तुका म्हाका आमकां विंसलां आपयलां. पूण तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो. देखून आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजू. देवान आमकां विंसला आमी ताच्या सारक्या. जेजून आमकां पोसला आमी ताच्या मोगाची आमी भुरगीं देवाची आमी. देखून हें गरजेचें कित्याक आमी जल्माच्या पयलें ताची भुरगीं संवसार सांडलेल्या उपरांत ती आमी जावन आसतल्या. देखून तो संबंद घट करा थीर करा आनी त्या संबंदांत आसून ह्या पवित्र जमतेंत त्या पवित्र सभेंत जेच्या एकवटांत येवन जेजू सांगाता पवित्रपण जोडा. त्या खातीर हांवें तुमकां सांगचें दाखले दिवचे. मागीर कितें म्हणटात तर हाका हें सकट खंयचें आयलें अशें ताका तांणी नाकारलो. देखून जेजून तांकां सांगलें
प्रवाद्यांक खंय जाल्यार सन्मान सुकाना. ताका तांणी नाकारलो. देखून तूं सोम्या असो जाल्यार तुजें कुटाम तुका नाकारता, तुजी सैरीन दैरीन तुका नाकारता, तर तुजो वाडो तुजी पिरगजी तुका नाकारता. म्हळ्यार संपूर्ण तरान तुज्या पवित्रपणान तूं येवंक कशें व्हरता जाल्यार सगळीं तुका नाकारतात. ना वडलो म्हणलें न्ही आमी सोम्याच्या सेवेंत आसले आमच्या कुटुंबाचें आतां आमकां तें पळय वयर दवरनाकात. तुमकां सोम्यान कितलें सांबाळलां म्हणलें गरजेचें. कुटाम सांबाळटा, सैरीन दरी सांबाळटात, आमच्या वळखीचीं सांबाळटात तें गरजेचें न्ही. कोण म्हाका सांबाळटा? म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय, म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय. कोण म्हाका सांबाळटा? देखून आतां तुमच्या मतींत असो जाल्यार तो वो ही ती म्हाका सांबाळटात म्हळ्यार ते काले तात्कालीक क्षणीक चड काळ तें उरचें ना बालचें ना. पूण ह्या पवित्र जमतेंत पवित्रपणांत बापा पुता पवित्रत्मेच्या एकवटांत आमी आसात तर तुका म्हाका आमकां कोण सांबाळटा? रसलो देव आमकां पोसता, पोसो देव आमकां राखता. स्तुती करुया सर्वेस्परा वाखानुया धन्या देवा. स्तुती करुया सर्वेस्परा वाखानुया. देखून जेजू कितें म्हणालो? प्रवाद्यांक खंय जाल्यार सन्मान सुकाना. प्रवादी म्हळ्यार देवान विसलोलो सेवाक. खुद्द एकल्याक सेवा आपूण प्रवादी करूंक जायना भाव भयणी. हेब्रेवाच्या पुस्तकांत अवस्वर 1:1 देव उलयलो म्हणटाना देवान विसरून काडून तो उलयलो. देखून प्रवाद्यांक ऐका आदी मागा परत्यान परत्यान आदी मागा परत्यान परत्यान आणि सबार तरांनी प्रवाद्या मुखांतर देव आमच्या पूर्वजा लागी उलयलो. देव उलयला जाल्यार त्या प्रवाद्या मुखांतर त्या प्रवाद्यांक देवान विसरून काडला. देखून प्रवादी जावन आसा देवान विसरून काडलेले सेवाक, देवाचे सेवाक, देवाचो ताळो जावन देवाचो संदेश लोकांक दिवचे खातीर. उरल्यांक कोणी विचीत. देखून हांगा जेजू म्हणटा प्रवाद्याक देवान विसलेल्याक खंय जाल्यार सन्मान खंय सुकाना. जाल्यार देवाचे उतर तो धैर्यान प्रगट करता जाल्यार देवाचो संदेश तो धैर्यान प्रगट करता जाल्यार ताका सन्मान म्हळ्यार अभिमानान म्हणा तशें न्ही, वयर दवर न्ही, म्हळ्यार मानान ते उतार स्विकार करतात. कालतिकायन देवबिरांत ते उतार स्विकार करतात. पूण आपल्या माय गांवांत आनी खासच्या कुटुंबांत मात्र ताका तो मेळना. ही सत. देखून सोम्याच्या सेवेंत खरेंच आसा जाल्यार कुटुंबाक लागीं कर, सैऱ्या धैर्यांक लागीं कर, तुवें सोम्याची सेवा करूंक जायना. देखून आमी म्हणटा मुसलमान आमचे रिलिजियस बसोन तो समर्पीत जाला कुटुंबाचो, तो न्हू समर्पीत जाला. देखून ह्या फुडां ताका कुटुंबाच्या आस्तपतीचो कांय अधिकार ना वय. पूण कुटुंबा चिटकोण कित्याक रावतलाय? कुटुंबा कित्याक चिटकोन रावताय? सोम्याची सेवा म्हळ्यार संपूर्ण तरान सोम्याक समर्पिल्लो न्ही. अन्नान म्हळें ह्या फुडां खंयचें तें सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत अवस्वर 1:28 1 Samuel chapter 1:28 ह्या फुडां देखून हांवें ताका सर्वेस्परा भेटयला. सर्वेस्परा भेटयला. आपली जिणी भर आपली जीन भर तो सर्वेस्परा भेटयलेलो जातलो. सर्वेस्परा भेटयलेलो जातलो. देखून भाव भयणीनो ह्या पवित्र जमतेंत तुमी पवित्रपणी भागीदार जायचे जाल्यार संपूर्ण तरान तुमकांच तुमी जिणी भर समर्पीत करा सर्वेस्पराक. आनी त्या दाळा हें पवित्रपण सांबाळूंक वो एकवट सांबाळूंक मात्र न्ही सेवा उर्बेन उमेदीन हस्त्या तोंडान करूंक तुका आनी म्हाका आमकां साध्य जातलें. तीच करपा देव तुका म्हाका आमकां ह्या पवित्र जमतेंत म्हणजे पवित्र सभेंत आमी जेजू एकवटलेल्यांक देव फावो करून दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन.
भावानं आणि बहिण्यानं मुझ्याने तुमचे बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानता तसलं जामून तुम्ही मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाखाली महिमेक आमच्या निखे पळीत सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर्गीच्या बोमोगळा बाप्पा तुझ्या पुता जेजूच्या एकवटांत असून तसंच तुम्ही सोडवून दार म्हणून स्वीकार करून ताज्या रक्ताच्या वारवण्यावरी आणि कुर्साच्या मोरणावरी आमची पातकां बुकसून तुवें आमकां स्वीकार केलें आसता. सदांच हें पळयत पळोवन सांबाळूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वसूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारां स्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांतय जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. ओ काही दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडून त्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र रत्नारी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंत पोवन ताणें उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परत तुका झोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. Povid, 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 povid alvaranzo सर्वेस्पोर तो. सर्गाने संसार भरला तुझ्या वैभवा. तुझ्या वैभवा. ऊन सर्गे तुका जय. सर्गे तुका जय. सर्गे तुका जय. सर्वेस्पोराचे नवी येता ताका जय. जय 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 जय. सर्गे तुका जय. सर्गे तुका जय. सर्गे बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सोम्याच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें मुंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ती म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेसपरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हण तुमी समेज घेयात आनी आंतले पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाचें बक्षांनी मेळच्या तुमच्या पासोतान समेज मनशां पासो तें वारो उरतलें तुमी म्हज्या उगडासाक करात. भवट तसो गोट परगटुया. जेजू मेलो. जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापाजीच्या मरणासान त्याच्या पुन्हा जिवंतपणास आमी भक्तीपणी उडास करता. व जिवीत सोंडे सडवंची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक्य प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो मे सोडवून धर्म वळखल्या बावाट सोय आमचोय बावाट घट कर तीर कर त्या एकवटांत आमी जयशें कर. त्याच पवित्रपणांत आमी वाडाशें कर आनी त्याच दैवीक मोगांत सदांच आमी रावाशें कर. पुन्हा जिवंतपणां बरो सोदून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्ट खातीर मेल्या समेस्तांक तुजें ते परजळीत मुखार पळोवंक तो फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव काय मरे देवाची संगाती बागेन धर्मतान सर कळ्ळें तुका मनवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दे. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय
पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी दर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येऊन, तुझी खुशी सगळ्यात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आणि आमचे चुकलेल्या बक्षितांव, तशेंच तूं आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तूं ताळणीत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतले तूं आमकां निवार. सरस प्रासर वायटांतले विघ्नांतले अनवारांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नातार मरणांतले सर ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशेंतले सर ताच्या मारेकार केस्तीच्या पिडे शिड्यांतली सदांच तूं आमकां निवार. देखून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशाल काय तशेंच सल्लान विकाय तूं आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी भरवशानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतें सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्तातून तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसवेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे खुशे परमेन तिका आनी आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ. तुजी तेराच वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमच्या सुम्या आसो. तुमचे सुवास एकामेका शांती दियात. शांती तुमकां. देवाची शिडये संसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर. देवाची शिडये संसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर. देवाची शिडये संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वेता. ती आमच्या जट्टेन केस्ताडेन जावं पळय तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वकात तें जावं. पळया जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचें तशेंच आम्हा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू. जेजू मोजो मोगा सोसरियो, जेजू मोजो शांती सोदरियो. जेजू मोजो मोगा सोसरियो, जेजू मोजो शांती सोदरियो. ताचे बोरी कोणी ना, ताचे सारको मेळचो ना. ताचे बोरी कोणी ना, ताचे सारको मेळचो ना. सदांच म्हजो पातयेणेसो, सदांच म्हजो पातयेणेसो. प्रार्थुया. सर्गीच्या आबो मोगळ्या बापा जसो तूं पवित्र आनी तांचें पवित्रपण आपणावन संवसाराक आयिल्लो तुजो पोत जेजूय पवित्र आनी ताणें आमकां बसयलेलो तो पवित्रात्मा मजतदार पाराकले ती पवित्र जावन आसा. देखून ह्या बापा पुता पवित्रात्म्याच्या पवित्रपणान भागीदार जावंक तुवें आमकां पवित्र कर तुज्या उतरान सतान आनी त्या वरवीं सदांच तुका विश्वासी रावंक आनी तुज्या मोगान जियोंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रात्मा आमच्या सर्वांच्या रंग आयलेल्यांचेर खुशी वाडटल्यांचेर आपलो आशीर्वाद घालू. सोनियात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाची वडपकार